Honorable Speaker. 2024 25-26 वर्सा खातीर वर्सकी वित्तीय अर्थसंकल्प मांडचो माननीय मुख्यमंत्री. Sir, I rise to present the annual financial statement for the year 25-26. Sir, मन समर्पित तन समर्पित और यह जीवन समर्पित, चाहता हूँ देश की धरती तुझे कुछ और भी दे दूँ. विकसीत भारत 2047च्या दिशेन वाटचाल करपी भारत देशाच्या हावेसाक बळगें दिवपी गोंय राज्याच्या फुडाराचो वेध घेवपी अर्थसंकल्प सादर करतना म्हाका खूब खोस भोगता. आमचे यशस्वी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदीजी हांच्या फुडारपणा खाला देश साधन सुविधा विकास आनी व्यक्ती विकासाचे नवे मापदंड प्रस्थापीत करतना आमी पळयतात. ताचें निरंतर मार्गदर्शन आनी भक्कम साथ ह्याच बळग्यार जण एकलो गोंयकार केंद्र आनी राज्य अशा डबल इंजीन सरकारच्या अभूतपूर्व कामगिरीचो प्रत्यक्ष अणभव घेता. आमच्यो महिला भगिनी, आमचे युवा, आमचे शेतकरी, आमचे दिव्यांगजन, विद्यार्थी तशेंच गोंय राज्याच्या बऱ्या ग्रीन फुडारा खातीर कार्यरत जण एकल्या गोंयकारांच्या इच्छा आकांक्षाक न्याय दिवपी अंत्योदय, सर्वोदय, ग्रामोदय हाचें भान राखपी आनी स्वयंपूर्ण गोंय ह्या संकल्पनेक बळिश्ट करपी अर्थसंकल्प पुराय गोंयच्या जनतेक समर्पीत करपाक हांव उबो आसा. सभापती महाशय, ह्या पवित्र सभागृहात सलग सातवे फावट अर्थसंकल्पीय भाशण करपाची म्हाका संद मेळ्ळ्या आनी सांगपाक खोस भोगता की हांवें गोंयच्या जनतेक दिल्ल्या आश्वासनाची शतप्रतिशत पूर्तता करपाचो प्रामाणीक यत्न केला. लोकशक्ती विश्रीयते, पावर टू the people ही भावना अधोरेखीत करपी आनी गोंय राज्याच्या विकासाच्या मार्गार गतिमान करपी म्हज्या सरकारचो विविध धोरणात्मक निर्णय विकसीत गोंय, विकसीत भारत 2047 साध्य करपाच्या नदरेन आकार घेतना पळोवपाक मनाक थकाय मेळटा. तमाम गोंयकारांच्या सपनांतलें भांगराळें गोंय भारत देशाच्या पटलाचेर पयलें विकसीत राज्य म्हूण साकार जावचें हाज्या खातीर तयार जावपी विजन डॉक्युमेंट एंड आनी एक्शन प्लॅन ह्याचें ह्याच वर्सा लोकार्पण करपाचो आमचो हावेस आसा. ह्याच्या नियोजनबद्ध अंमलबजावणींतल्यान निर्धारीत उद्दिश्ट 2030 वर्सा मेरेन साध्य करून 2037 मेरेन विकसीत गोवा ही मोख निर्धारीत मर्यादेच्या 10 वर्सां पयलींच साध्य करून एक विक्रम प्रस्थापीत करपाचो आमी थारायला. सभापती महाशय, ह्या वर्सा खातीर म्हज्या बजेटात टुरिजम क्षेत्रांत इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट, रिन्युएबल एनर्जी वापरपाक प्रोत्साहन, इझी पब्लीक ट्रान्सपोर्ट, सार्वजनीक स्वच्छता, 100% लिटरसी, स्वयंपूर्ण गोंय आनी जनतेक fastest delivery of the public service ह्या क्षेत्राचेर विशेश भर दिवपाची मोख आसा. सभापती महाशय, म्हज्या खातीर बजेट भाशण आनी आर्थीक नियोजन म्हळ्यार आंकड्याचो खेळ नासून ती एक निरंतर चलपी शिस्तबद्ध प्रक्रिया जावन आसा. म्हज्या सरकारान घेतिल्ल्या दूरदृश्टी धोरणात्मक निर्णयाचो आनी काटेकोर आर्थीक नियोजनाचो परिणाम स्वरूप नीती आयोगाच्या state fiscal health index evaluation अंतर्गत पुराय देशांत गोंयाक तिसऱ्या स्थानार आसा. Fiscal profile. Speaker sir, I present an overview of the fiscal profile of the state government. The GSDP at current price for the year 25-26 is projected at rupees 1,38,624.86 crore with a growth rate of 14.27%. Goa per capita projected to be 9.69 lakhs for the year 25-26, portraying a robust and healthy economy. Speaker sir, the estimated receipt for the financial year 25-26 are projected at rupees 27,993.97 crores, showing the rise of 13.2% over the last year 24-25. The total gross expenditure is estimated to be rupees 28,162 crores, of which rupees 20,299 crores is towards the revenue expenditure and 7,863 crores is towards capital expenditure. In financial year 25-26, there is a heavy repayment of the principal amount of rupees 1,500 crores of open market borrowing done in 10 years earlier, which is an additional of rupees 704 rise from the repayment of rupees 800 crores done in the financial year 24-25. Speaker sir, I am pleased to announce that double engine Sarkar, we are able to get special assistance for the capital investment to the extent of rupees 1,520 crores from the Government of India in the financial year 24-25, which is the highest in the history of the state government. The same trend is expected to continue in this financial year also. Speaker sir, the effect of the various fiscal reform undertaken by my government are visible in the audit report compiled by the CAG every year. We have ended the financial year 23-24 on the revenue surplus of rupees 1,423 crores and have been able to achieve the majority of the targets set under the Fiscal Responsibility Budget Management Act. The revenue surplus is projected at rupees 2,403 crores in the financial year 25-26. Further, the ratio of the total outstanding debt to the GSDP has also seen declining trend due to the strict debt sustainable policy adopted by my government. Speaker sir, the Union Finance Commission for the year 25-26 has copped the fiscal deficit to the GSDP ratio at a 3.5%. Further, the Finance Commission has also allowed the unutilized borrowing to carry forward in the next financial year. This year we have borrowed rupees 1,050 crores as on date from the open market as against the limit of 4,500 crores. Fiscal deficit for the financial year 25-26 is estimated to rupees 2,826.44 crores, which is a well within the limit prescribed by the 15th Finance Commission. General Administration and Coordination. सभापती महाशय, जनरल ॲडमिनिस्ट्रेशन विभागासाठी 174.99 कोटी रुपयाची तरतूद केली आहे. सभापती महोदय, सरकारी कर्मचाऱ्यांना निवृत्तीनंतर खात्रीशीर पेन्शन देण्यासाठी माझे सरकार 25-26 या आर्थिक वर्षापासून युनिफाईड पेन्शन स्कीम लागू करेल, ज्यामुळे निवृत्ती कर्मचाऱ्यांना सरासरी मूळ पगाराच्या 50% रक्कम मिळेल आणि त्यामुळे त्यांना खात्रीशीर family pension, assured minimum pension, inflation indexations and post retirement gratuity असे विविध फायदे मिळतील. सभापती महोदय, पुढील आर्थिक वर्षापासून संबंधितांना पेन्शन एजन्सी बँक तर्फे न देता थेट ट्रेजरीमधून देण्यात येईल. यामुळे पेन्शनचा लाभ विनाविलंब मिळेल. सभापती महाशय, यंदापासून मडगाव येथील दिंडी उत्सव आणि शिरगाव येथील देवी लैराईची जत्रा यांना स्टेट फेस्टिवलचा दर्जा देऊन भाविकांना आवश्यक त्या सोयी आणि सुविधा देण्याचं आम्ही निश्चित केलं आहे. सभापती महोदय, प्रशासकीय अधिकारी, स्वयंसहाय्य गट, लोकप्रतिनिधी इत्यादींना वेळोवेळी दर्जेदार प्रशिक्षण मिळावे म्हणून एला ओल्ड गोवा स्थित गोवा institute public administration and rural डेव्हलपमेंटसाठी नवी इमारत बांधकाम, पायाभूत सुविधेचं निर्माण आणि प्रशिक्षण कक्षाची सजावट इत्यादी कामासाठी 17 कोटी रुपयाची अपेक्षित आहे. सभापती महोदय, पुण्यभूमी अयोध्या येथे भेट देणाऱ्या यात्रेकरूंसाठी निवास सुविधा निर्माणाच्या हेतूने अयोध्येत गोवा राम निवास बांधण्यासाठी 26 कोटी खर्चून 3801 स्क्वेअर किलोमीटर भूखंड घेण्याची प्रक्रिया सुरू झाली आहे. नवी दिल्लीतील गोवा निवास आणि गोवा सदन दोन्हीच्या नूतनीकरणाचे काम यावर्षी हातात घेतले जाईल आणि जुहू येथील सुधारित गोवा भवनचे लोकार्पण झाले आहे आणि आता बैलापूर, नवी मुंबई येथील गोवा भवनचे निर्माण कामही लवकरच सुरू करण्याची प्रक्रिया मार्गी लागली आहे. सभापती महोदय, 15 कोटी खर्चून मिरामार येथील स्वर्गीय भाऊसाहेब बांदोडकर समाधीचे नूतनीकरण कार्य सुरू झाले आहे आणि कालबद्ध पद्धतीने 2026 साली पूर्ण करण्याचा प्रयत्नरत आहे. पर्सनल. सभापती महाशय, म्हज्या नदरेत आयला की सद्याच्या रिक्रुटमेंट रुल्स प्रमाण खाजगी आस्थापनांतल्या अणभव प्रमाणपत्र आसपाक गरजेचो आसल्या कारणान, तशेंच कांय खाजगी आस्थापनांत अशा प्रकारचे प्रमाणपत्र दिवपाची पात्र नासल्यान कांय उमेदवाराक एलडीसी पदा खातीर अर्ज करपाक मेळना. गोंयच्या तरणाट्यांचो हो विशय सुटावो करपा खातीर हांव रिक्रुटमेंट रूल भितर बदल करून सगळे उमेदवार ज्यांच्या कडेन खाजगी क्षेत्रांतलो एका वर्सा वा चड अणभव आसा ताका सरकारी नोकऱ्या खातीर अर्ज करपाक पात्र करपाचें प्रायोजन करतलो. Speaker sir, I propose to take this massive exercise of revision of the recruitment rule of the various posts in the government with the latest advance in educational course and the various new degree offered by educational institution. A national level institutions will be engaged to recommend the suggestions for bringing out reform in administrations and delivery. सभापती महाशय, प्रशासना भितर शिस्तबद्धता हाडप आनी सरकारी खातीं तशींच महामंडळाच्या कारभारात पारदर्शकता हाडपाच्या नदरेन सीए, सीएस आनी कॉस्ट अकाउंटंट्स हांच्या केंद्रीय संस्थांनी थारायिल्ल्या शुल्कानुसार तांचें एम्पॅनलमेंट करपाचो प्रस्ताव दवरता. मिशन कर्मयोगी. सभापती महोदय, आर्थिक वर्स 25-26 सावन मिशन कर्मयोगी ह्या येवजणे खाला दर एका सरकारी कर्मचाऱ्याच्या कार्यक्षमतेत वाड करपा खातीर दर एका सरकारी कर्मचाऱ्याक आयगॉट कर्मयोगी हाचेर कमीत कमी एक प्रशिक्षण अभ्यासक्रम करचो पडटलो, जो कर्मचाऱ्याच्या कामाच्या मुल्यांकन करपा खातीर त्याचा अपारात नमूद करपाचें गरजेचें आसतलें. जीएचआरडीसी. सभापती महाशय, आनी 4000 नवे कर्मचारी घेवन जीएचआरडीसी वेगवेगळ्या क्षेत्रांनी स्थानीक मनीसबळाचो वापर विस्तार करतले. To promote Goan security guard in the private sector, to scope of the GHRDC will be expanded to cater to private sector. Such guard will be the paid remuneration at par with the GHRDC rates with the contributions from the government. त्या भायर निर्धारीत वर्सा काम केल्ल्या कर्मचाऱ्यांक GHR Goa Human Resource Development Corporation तर्फे bonus, maternity leave, fee reimbursement for graduation अशा प्रकारचे सगळे लाभ मेळटले. Staff selection commission. सभापती महाशय, सरकारात पारदर्शकता तरेन नोकर भरती करपाच्या नदरेन म्हज्या सरकारान स्टाफ सिलेक्शन कमिशन स्थापन केला. ह्या निर्णयाचें सगळ्यांनी स्वागत केलां. ही भरती प्रक्रिया अशीच पारदर्शकता आनी गुणवत्ता आधारीत पद्दतीन चालू दवरून ह्या फुडें सगळ्या सरकारी खात्यांनी नोकर भरती कंपल्सरी स्टाफ सिलेक्शन कमिशनच्या माध्यमांतल्यान फास्ट ट्रॅक पद्दतीत जातली. गोवा पब्लीक सर्व्हिस कमिशन. सभापती महाशय, डिपार्टमेंट सभापती महाशय, गोवा पब्लीक सर्व्हिस कमिशना खातीर 15 कोटीची आर्थिक तरतूद केल्या. जीपीएससीचे नव्या प्रशस्त इमारतीत स्थलांतरण करपाचो आमचो हावेस आसा. प्लॅनिंग, स्टॅटिस्टिक्स आनी इव्हॅल्युशन. सभापती महाशय, Department of the Planning, Statistics and इव्हॅल्युशना खातीर 54 कोटीची आर्थिक तरतूद केल्या. सीएम फेलोशीप प्रोग्राम. सभापती महोदय, गोंयांतल्या विद्यार्थ्यां मदीं रिसर्च अँड डेव्हलपमेंट मानसिकता वाडपा खातीर हांव गोंयांतल्या मल्टीनॅशनल कंपनींतल्या रिसर्च आनी डेव्हलपमेंट विभागांत काम करपी गोंयांतल्या लोकां खातीर सीएम फेलोशीप स्कीम वाडोवपाचो प्रस्ताव दवरता. ह्या येवजणे खातीर कंपनीत रिसर्च आनी डेव्हलपमेंट डिव्हिजन नियुक्त केल्ल्या गोंयच्या इंटर्नच्या स्टायफंडाचो कांय भाग सरकार फारीक करतले. त्या खातीर 4 कोटी रुपयाची तरतूद करता. आधार. सभापती महाशय, 110 परमनंट आधार एनरोलमेंट स्टेशनचे जाळे निर्माण करून आमी 103% आधार नोंदणी साध्य केल्या. 100% डायरेक्ट बेनिफीट ट्रान्सफर हाची मोख साध्य करपाक आमी सगळ्या सरकारी योजनाचे पयशे आधार पेमेंट ब्रिज सिस्टम मार्फत लाभार्थ्यांच्या आधार सिडेड बँक खात्यात जमा करतले. हातूंतल्यान सुरक्षीत, सुटसुटीत आनी पारदर्शक पद्दतीन लाभार्थ्याक योजनाचो लाभ मेळटलो. गोवा सीएसआर ऑथॉरिटी. सभापती महाशय, म्हज्या सरकारात गोवा सीएसआर ऑथॉरिटी तयार केल्ल्या, ज्याच्या माध्यमांतल्यान कॉर्पोरेट तांच्या सीएसआराक निधीक चालना दिवप सहज शक्य जाता. शिक्षण, बायलां सशक्तीकरण, स्किलिंग आनी भलायकी ह्या मळार फाटल्या 2 वर्सात 16 कोटी रुपया इतले प्रकल्प मेळोवपाक गोवा सीएसआर ऑथॉरिटी यशस्वी जाल्या आनी ताचो फायदो 4.5 लाख लोकांक मेळ्ळा. Sustainable development goal. सभापती महाशय, म्हज्या सरकाराच्या स्वयंपूर्ण गोंय कार्यावळीच्या माध्यमांतल्यान विविध योजनांचो योग्य प्रचार प्रसार जाल्ल्यान गोंय राज्याच्या अंतर्गत एसडीजी अंतर्गत गुणाचेर सकारात्मक परिणाम जाला. As per SDG Index 2024 release by NITI Aayog, Goa has maintain its fourth position, securing the composite score of 77 and bagged a position to the category of front runner. म्हजें सरकार स्पेशल टास्क फोर्स स्थापन करून वर्स 2028 मेरेन एसडीजी साध्य करपाचो हावेस बाळगून आसा. एड्युकेशन सेक्टर. स्कूल एड्युकेशन. सभापती महोदय, स्कूल एड्युकेशन खात्या खातीर 2100 कोटी रुपयाची तजवीज केल्या. सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट गोल अंतर्गत एक महत्वाचो मापदंड आसपी साक्षरता ह्या बाबतीत आमचें राज्य 100% लिटरसी ही मोख साध्य करपाक सज्ज आसा. सभापती महोदय, राज्यभरात 442 वयर शाळांनी कोडींग आनी रोबोटीक येवजण कॅर्स यशस्वीपणान चालीक लायल्या. हें जाहीर करपाक म्हाका खोस जाता की 24 गोंयकार विद्यार्थी International Berlitz Competitions on Computing Skill, Computing Thinking ह्या आंतरराष्ट्रीय सर्तीत देशांत पयल्या 50 क्रमांकात आसात. ह्या येवजणेचो सकारात्मक परिणाम मतींत घेवन सीएम कॅर्स हे येवजणे खातीर 25-26 ह्या वर्सा अर्थसंकल्पीय तरतूद वाडोवन 19 कोटी रुपया केल्या. हाच्या खाला टू सेंटर ऑफ एक्सिलन्स आनी बाराय तालुक्यांनी प्रॉक्टर टेस्ट सेंटर स्थापन केला. सभापती महोदय, मुख्यमंत्री कौशल्य सहाय्य येवजण सुरू करपाचो प्रस्ताव हांव मांडटा. ही येवजण apparels, home furnishing, beauty and wellness, agriculture and automobile ह्या कोर्सांनी बारावेंत एनएसक्यू पास केल्ल्या दर एका विद्यार्थ्याक 20,000 रुपया एसेसरी किट वांटप जातलें. स्वयंरोजगार मेळचो तशेंच आपली कुशळटाय वापरून उत्पन्न मेळोवचो हो ह्या येवजणेचो हेत आसा. आपली कुशळटाय वापरून रोजगार मेळोवपाक मदत मेळटली अशा वस्तूचो ह्या किटांत आस्पाव आसतलो. सभापती महाशय, ल्हान भुरग्यां मदीं ई लर्नींग तशेंच तंत्रज्ञाना विशयी आवड निर्माण जावची म्हणून हांव government middle school and government primary स्कूलच्या प्रत्येक वर्गात लॅपटॉप दिवपाचें जाहीर करता. तशेंच आमी सगळ्या शाळेंचे लॅब अपग्रेड करतले. सभापती महाशय, वयोमर्यादा सोंपिल्ल्या बालरथ बशीक पर्याय वेवस्था येवजण दिवपी येवजण आमी ह्या वर्सा सावन चालीक लायता. गोंयभरात शाळांच्या मुळाव्या साधन सुविधाचो दर्जो वाडपा खातीर शिक्षण खात्यांतल्यान 34 कोटी रुपया कॅपिटल आउटले दिला. सभापती महाशय, ₹200 क्रोर्स खर्चून सगळ्या सरकारी शाळांचें दुरुस्ती काम ह्या वर्साच्या मान्सुनाच्याय पयलीं पूर्ण जातलें. Higher education. सभापती महोदय, आर्थीक वर्स 25-26 खातीर हायर एड्युकेशन खात्याक 700 कोटी रुपयेची तजवीज केल्या. गोंय राज्यांत नवीन अभ्यासक्रम दिवपी नव्या शैक्षणीक संस्थांक म्हजें सरकार गरजेचो सगळो आधार दितले. सभापती महोदय, राष्ट्रीय शिक्षणीक धोरण एनईपी 2020च्या नदरेन गोंय उच्च शिक्षणांत एनईपी 2020 चालीक लावपाक राज्य देशांत खूब मुखार आसा. हाका लागून बहुविधा आनी समग्र शिक्षणाक चालना दिवपा खातीर म्हजें सरकार क्लस्टर युनिव्हर्सिटी स्थापन करपाचो प्रस्ताव मांडटा, जंय जायतीं कॉलेजां एकठांय येवन संवसारीक दर्जाचें पुराय विद्यापीठ तयार जातलें. सभापती महाशय, इंटर्नशीप आतां कंपल्सरी शिक्षणाच्या पदवीचो म्हत्वाचो भाग जातली. फुडल्या शैक्षणीक वर्सा सावन इंटर्नशीप फेज वायज पद्दतीन अंमलबजावणी करतले. हाचो एक भाग म्हणून दर एक विद्यार्थ्याक पदवी मेळोवच्या पयलीं इंटर्नशीप करपाची पडटली. गोंय राज्यांतल्या वेगवेगळ्या शैक्षणीक संस्थांनी मुळावी बांदावळ आनी सुविधा विकसीत करपाच्या मळार म्हजें सरकार मुखार आसा, ह्या मुखार आसा. ह्यो शैक्षणीक संस्था गिन्यान, कला, इतिहास, संस्कृताय, परंपरा आनी नवनिर्माण हाच्या खातीर केंद्र म्हणून वावुरतल्यो. महाविद्यालयांनी skilled development, incubation and startup cell स्थापन करपाचो प्रस्ताव हांव मांडटा, जाका लागून ताका रिसर्च, इनोव्हेशन अँड एंटरप्रिनरशिपा खातीर केंद्र जावपाक मेळटलें. सभापती महोदय, गोवा स्टेट रिसर्च फावंडेशनच्या माध्यमांतल्यान Traditional Occupation and Skills Documentation and Research for the Improving the Local Livelihoods अशी नवी येवजण सुरू करपाचो म्हज्या सरकाराचो प्रस्ताव आसा. गोंयांतल्या पारंपारीक पद्दतीन सांबाळपी दस्तऐवजण आनी ताचें पुनर्जीवन करप हो ह्या येवजणेचो हेतू आसतलो. महोदय, हे वर्स व्ही गायतोंडे आनी एफ एन सोजा हांचे दोन व्हड गोंय कलाकारांचो जन्मशताब्दी वर्स आशिल्लें. ह्या यांच्या सन्मानार्थ गोंय कला महाविद्यालयांत गायतोंडे सोजा चेअर स्थापन करपाचो प्रस्ताव हांव मांडटा. हाका लागून गोंय राज्यांतल्या कला शिक्षणाचो दर्जो वाडटलो. महोदय, भारतीय गिन्यान पद्दतीचो पुनर्जीवन, संशोधन आनी प्रचार करपा खातीर भारतीय ज्ञान परंपरा कक्ष स्थापन करपाचें हांव जाहीर करता. खगोलशास्त्र, वैजीक परंपरा, कला, वैदीक गणित आनी हेर विशयाचेर संशोधन करप तशेंच गोंयच्या संदर्भात गिन्यानाचो हो खजानो तयार करप हे सगळे विशय ह्या कक्षा भितर आस्पावीत करतले. वेस्टर्न घाट देगेवयल्या वनस्पतींचे अतुलनीय गिन्यान आशिल्ल्या 17व्या शेंकड्यांतल्या हॉर्टस Malabaricus the garden of the Malabar ह्या ग्रंथाच्या 12 खंडाचो अणकार करप हे ह्या उपक्रमाचो मुखेल काम आसतलें. तशेंच गिरेस्त गोंयच्या परंपरेचेर आदारीत आशिल्लो आदले गोंय नांवाचो प्रकल्पाचें काम ह्या उपक्रमांत पुराय जातलें. सभापती महोदय, राज्यांत चालीक लायिल्ले केंद्रीय प्रायोजीत प्रकल्प प्रधानमंत्री उच्चतर शिक्षा अभियान चालूच उरतलो. ह्या येवजणे खाला राज्यांतल्या वेगवेगळ्या शैक्षणीक संस्था खातीर म्हजें सरकार स्थानीक पायाभूत सुविधा प्रकल्प बांदतले, जाका लागून 100 कोटीची तजवीज केल्या. गोवा कॉलेज ऑफ आर्ट आनी थिएटर कॉलेज हाका स्ट्रेंथन करपाचो प्रस्ताव आसा. टॅक्निकल एड्युकेशन. सभापती महोदय, टॅक्निकल एड्युकेशन खात्याक 119 कोटी रुपयाची तरतूद केल्या. सभापती सर, डीजे गिफ्ट येवजण जाका लागून तांत्रीक अभ्यासक्रम घेवपी हजारांनी विद्यार्थ्यांक फायदो जाला, ती येवजण 25-26 ह्या आर्थीक वर्सा चालू उरतली आनी त्या खातीर 35 कोटी रुपयाची तरतूद केल्या. Goa pharmacy college, Goa fine arts college, Goa architect college आनी गोंय म्युजीक कॉलेज अशी 4 मुखेल सरकारी महाविद्यालयाचो सामावून घेवपी खातीर पणजे लागसरा मेगा कॉलेज कॅम्पस बांदपाचो प्रस्ताव हांव मांडटा. इंडियन प्लंबींग एसोसिएशनच्या पालवान गोवा इंजिनियरींग कॉलेज हांगासर इंटरनॅशनल प्लंबींग प्रॅक्टिसीस खातीर सेंटर ऑफ एक्सिलन्सची स्थापना जातली, जाचो वट्ट खर्च 5 कोटी रुपया आसा. Skill development and entrepreneurship. सभापती महोदय, स्कील डेव्हलपमेंट अँड एंटरप्रिनरशीप खात्याक 103 कोटी रुपया राखून दवरल्यात. सभापती महोदय, गांवगिऱ्या वाठारांतल्या तरणाट्यांक कुशळटाय प्रशिक्षण आनी उदरगत सेवा दिवपाच्या हेतून म्हजें सरकार स्कील ऑन व्हील कार्यावळ सुरू करतली. गरजेची साधनां, तंत्रज्ञान आनी शिकोवपाची सामुग्री आशिल्ली मोबायल युनीट गोंयभरांतल्या वेगवेगळ्या सुवातींनी फिरून ही साधनां कशी हाताळप हाचें प्रशिक्षण दितले. ह्या उपक्रमा खातीर 2 कोटी रुपयाची तरतूद केल्या. सभापती महाशय, सांगपाक अभिमान दिसता की नॅशनल एप्रेंटिशीप स्कीम अंतर्गत म्हज्या सरकारान राज्यांतल्या तरणाट्यांक एप्रेंटिशीप ट्रेनींग दिल्या. सध्या 4000 एप्रेंटिशीप सरकारी क्षेत्रांनी आनी 7000 एप्रेंटिशीप खाजगी क्षेत्रांनी अशें मेळून 11,000 एप्रेंटिशीप कार्यरत आसात. म्हज्या सरकारान राज्यांत पीएम इंटर्नशीप स्कीम चालीक लावपाक कटिबद्ध आसा. ह्या माध्यमांतल्यान गोंयांतलो पदवीधर तशेंच कॉलेज ड्रॉपआउट तरणाट्यांक 500 प्रतिश्ठीत कंपनींनी इंटर्नशीपच्यो संदी निर्माण जातल्यो, ताची रोजगार क्षमता वाडटली. तरणाट्यांचे स्किलिंग, रिस्किलिंग, अपस्किलिंग जावचें ह्या हेतून मुख्यमंत्री कौशल्य पथ योजना खाला 2 कोटी रुपयाची तजवीज केल्या. तशेंच सांजच्या वेळार सतत बायलां खातीर वेगवेगळे पार्ट टायम स्कील अभ्यासक्रम सुरू करपाचो प्रस्ताव हांव मांडटा. गोंयच्या तरणाट्यांनी हॉस्पिटॅलिटी अँड टुरिझम क्षेत्रांत रोजगार क्षमता वाडपाच्या नदरेन म्हजें सरकार ह्या क्षेत्रा खातीर नवे कौशल्य आधारीत कोर्स सुरू करतले. अंदाजे 8 कोटी रुपया खर्चून काणकोणांत जावपी आयटीआयचे नव्या इमारतीचें काम जून 2025 मेरेन पुराय जावपाची शक्यता आसा. सभापती महोदय, टाटा टेक्नॉलॉजी लिमिटेडच्या सेंटर ऑफ एक्सलन्सा खाला दिवचल, म्हापसा, फार्मागुडी, वास्को आनी काकोड्या ही 5 सरकारी आयटीआय केंद्रां सेंटर ऑफ एक्सलन्स म्हणून अपग्रेड करतले. ह्या केंद्रांनी नव्या युगांतल्या गरजेचे आशिल्ले वेगवेगळे अभ्यासक्रम जशे internet of things, 3D printing, electrical vehicles आदी हांचो आस्पाव जातलो. ह्या अभ्यासक्रमा खातीर बेगिनात बेगीन प्रशिक्षण सुरू जातलें आनी त्या खातीर 10 कोटी रुपयाची तजवीज केल्या. सभापती महाशय, म्हजें सरकार काकोड्या गव्हर्मेंट आयटीआय हांगासर 5 कोटी रुपया खर्चून बॅटरी इलेक्ट्रिकल व्हेकल टॅक्निशियन व नव्या युगाचो अभ्यासक्रम उपलब्ध करून दिवपा खातीर नवी इमारत बांदपाची प्रक्रिया चालीक लायल्या. फायनान्स. सभापती महोदय, अर्थ खात्याक दिल्ल्या 596 कोटी रुपया इतले आसात. Speaker sir, I would like to inform this house that total allocation under tribal sub plan to multiple departments is rupees 1480 crores, with at most 15% of the total development and welfare outlay of this budget. Economic development corporation EDC. सभापती महोदय, नोकरी सोदपी न्हय तर एंटरप्रिनर आनी नोकरी दिवपी जायात असो सल्लो दीत दर एका गोंयकाराक स्वयंपूर्ण करपाचो म्हज्या सरकाराचो सदांच यत्न आसात. गोंय राज्यांतल्या तरणाट्यांक उद्योजकता शिक्षण दिवपा खातीर म्हज्या सरकारान entrepreneurship development institute of India संस्थे वांगडा एमओयू केला, जे गोंयांत उद्योजकता जागृताय कार्यशाळा घडोवन हाडटले. हो उपक्रम फुडें व्हरून मुख्यमंत्री स्वयंरोजगार येवजण सुरू करपाचो प्रस्ताव हांव मांडटा. ही येवजणे अंतर्गत राज्यांतल्या तरणाट्यांक उद्योजकता विकास कार्यावळ आनी प्रशिक्षण दिवपा खातीर 2.5 कोटीची तजवीज केल्या. इन्फ्रास्ट्रक्चर सेक्टर. सभापती महोदय, मंजूर केल्ल्या कामाक कळाव लागिल्ल्यान चड खर्च जाता आनी हाचेर आळबंद हाडपा खातीर थरावीक टायमलायन चालीक लावपाचो प्रस्ताव हांव मांडटा. हाका लागून आर्थीक वर्साच्या सुरवेक कांय म्हयन्या खातीरूच एक्सपेंडिचर सँक्शन दितले आनी उरिल्ल्या वेळा खाती ह्या कामाची अंमलबजावणी करपा खातीर वापरतली. हाका लागून कामाचें योग्य नियोजन खूब आदींच करपाक मेळटलें, तशें बेगिनाच अंमलबजावणी करपाक मेळटली. ह्या आर्थीक वर्सा सावन दर एका आमदारा खातीर वेगवेगळ्या खात्या कडल्यान, महामंडळा कडल्यान दर वर्सा अंमलबजावणी जावपी सुमारे 100 कोटी प्रकल्पाची मंजुरी दितले. ताका नाका दिसता. जीएसआयडीसी. सभापती महोदय, जीएसआयडीसीचे एनेक्शर ए प्रमाण सकयल दिल्ले प्रकल्प पुराय जावपाच्या वाटेर आसात आनी तांचे आर्थीक वर्स 25-26 उक्तावण जातलें. हॉस्टेल ब्लॉक IPHP 26 कोटी, प्रायमरी हेल्थ सेंटर कांदोळी 16 कोटी, reconstruction of primary school Bhoma Ponda 2 कोटी, construction of the hostel accommodation Bambolim 11 कोटी, परत मडगांव ITI 5 कोटी, म्हणजे फातोर्डा ITI दिसता ती multipurpose, construction of the hostel and college and arts Khandola 5 कोटी, अशें मेळून टोटल 67 क्रोड्स. सकयल दिल्ले प्रकल्प आर्थीक वर्सा 25 सर्वा भितर चालीक लायतले. हितूर construction of hostel blocks and Curchorem bus stand 40 कोटी, upgradation of the PHC Betki 25 कोटी, पोलीस हेडक्वॉर्टर्स 46 कोटी, सोनाळ तार सावर्डे सत्तरी ब्रिज 32 कोटी, construction of the new museum building 22 कोटी रुपया, construction of the government high school building Khandola Marcel 20 कोटी, पंचायत पिलर्ण 15 कोटी, पिर्णा विलेज पंचायत कॉम्प्लेक्स पिर्णा बार्देस 5 कोटी, construction of the rural medical dispensary Quepem 2 कोटी, construction of the government primary school Khandola, परत गव्हर्मेंट कॉम्प्लेक्स बिचोली 57 कोटी, it is an Morad Mapusa government complex at Morad Mapusa 23 कोटी, construction college block of the medical college 250 crores, construction of the 15 bedded urban PHC Cuncolim 18 कोटी ना तो, construction of the multipurpose hall Cuncolim 12 कोटी, त्या उपरांत नावेलीम बिचोली it is an 2 crores, all together is an 640 crores. Sewerage corporation. राज्यांतल्या सिवरेज वेवस्थापनाक आतां सावन सिवरेज कॉर्पोरेशन पळयतलें. सिवरेजी कडेन लक्ष दवरपा खातीर सिवरेज कॉर्पोरेशन हे एकमेव ऑथॉरिटी आसतली जी सगळ्या प्रकारच्या सिवरेज कामां खातीर आनी देखरेखीक जापसालदारपाक आसतलें. O&M सयत गोंय राज्यांतले नवे प्रकल्प नेटवर्क स्थापन करपाचें काम सिवरेज महामंडळाक सोंपयतले. सभापती महोदय, म्हज्या सरकारान ह्या वर्सा टोका हांगासर 27 MLD आनी 15 MLD सांडपाणी उपचार प्रकल्पा खातीर टर्शरी ट्रिटमेंट सुविधा दिवपाचो प्रस्ताव मांडटा. ताका लागून 53 कोटी रुपयाचो खर्च येतलो. सभापती महाशय, फुडल्या 25 वर्साच्या मलनिस्सारण गरजेची पूर्तता करपाक म्हजें सरकार गोवा सिवरेज मास्टर प्लॅन 2050 चालीक लायतले. पुराय राज्यांतलो सिवरेज नेटवर्क, विशेश करून किनारी भागांत आसपी सिवरेज नेटवर्क वेवस्थीत चालीक लावन न्हंयचें उदीक दुशीत जावचें ना हाची आमी जतनाय घेतले. भारताची पयली vacuum sewer network system Panaji सुरू जाल्या हे ह्या हावजाक सांगता आसतना म्हाका खूब खोस भोगता. सभापती महोदय, कांय वाठारांनी सिवरेजचे जाळें घाल्लें आसून लेगीत लोक ह्या जोडणी लावपाक येवपाक अडखळटात. ताका लागून दुशिताय येता. मलनिस्सारण कार्यक्षम रितीन करपाक आनी पर्यावरण प्रदुशणाचेर आळबंद हाडपाक हो सिवरेज लायनी घालपाचो हेतू आशिल्लो. सिवरेज नेटवर्क जोडणी वाडोवपाचो उपाय म्हणून जे लोक सिवरेज जोडणी खातीर पात्र आसतनाय पूर्ण फायदो घेनात अशा रहिवाशाच्या निवासी जोडणी खातीरचो त्यांच्या उदक शुल्कात अतिरिक्त 50% आनी वेपारी जोडणी खातीर त्यांच्या शुल्कात अतिरिक्त 100% बील आकारतले. सिवरेज जोडणी घेतल्या उपरांतूच शुल्क परत सामान्य करतले. It is a compulsory. ह्या वर्सा 2 नवे प्रकल्प सुरू जातले, साखळे आनी पर्वरी हांगासर. आर्थीक वर्सा सकयल दिल्ल्या सिवरेज येवजणेक पुराय जातल्यो. मडगांव, नावेली आनी बाणावली 25 कोटी, 35 कोटी आनी 45 कोटी. कोलवा मडकय, पर्वरी, कुडचडे, तालिगांव, वास्को हांगासरूय सिवरेज स्किमी ज्यो आसा पळय न्ही, 75, 15, 10, 14 अशें मेळून टोटल ऑल टुगेदर 264. ह्या वर्सा चालू सिवरेजचें काम पुराय जातकूच गोंय मलनिस्सरण कवरेज 30% वाडटली. सभापती महाशय, कुडचडे आनी भोंवतणच्या वाठारांनी प्रदूशण उणें करचें आनी जुवारी न्हंयचें संवर्धन करचें काम फेज 2 केंद्र सरकारच्या पावलान अंदाजे 25 कोटी रुपया खर्च करून हातांत घेतले. तशेंच जलशक्ती मंत्रालयांतल्यान मंजुरी दिल्या उपरांत ह्या प्रकल्पाचो तिसरो टप्पो 300 कोटी रुपया खर्च खर्च करून सुरू करतले. पब्लीक वर्क डिपार्टमेंट. सभापती महोदय, भौशीक बांदकाम खात्याक 1975 कोटी रुपयाची तरतूद केल्या. तातूंतले 744 कोटी रुपया रेव्हेन्यू एक्सपेंडिचरा खातीर आनी 1230 कोटी रुपया कॅपिटल एक्सपेंडिचरा खातीर आसात. सभापती महोदय, भौशीक बांदकाम खातें, वीज, उदका संसाधन आनी गोंय सरकारची हेर खातीं, महामंडळां ही एम्पेनल केल्ल्या कंत्राक्टरांनी सुरू केल्ली मुळावी बांदावळ काम वेगान करपाच्या हेतून हांव मुख्यमंत्री अर्थसहाय्य येवजण प्रस्ताव मांडटा. ह्या येवजणे खाला गोंय सरकारान जारी केल्ल्या कामाचेर empanel contractor easy, hassle free and low interest credit मेळटलें. सभापती महोदय, पवित्र सभागृहाक पळोवपाक सोदता की आमचे माननीय प्रधानमंत्री आनी माननीय केंद्रीय रस्तो मंत्री नितीन गडकरीजी हांणी महामार्ग मंत्री यांच्या फुडारपणा खाला आनी मार्गदर्शना खाला डबल इंजीन सरकारचो जो परिणाम म्हण गोंयाक फाटल्या 10 वर्साक वेगवेगळ्या राष्ट्रीय म्हामार्गाच्या प्रकल्पा खातीर अंदाजे 30,000 कोटी रुपया मंजूर जाल्यात. सभापती महोदय, म्हज्या सरकाराच्या सक्रीय यत्नाक लागून ग्रामीण विकास मंत्रालयान प्रधानमंत्री ग्राम सडक विकास योजने खाला 62 किलोमिटरच्या ग्रामीण रस्त्यांचो जोडणे खातीर 102 कोटी रुपयाची मंजुरी दिल्या. त्या प्रकल्पाचो तपशील एनेक्शर बी प्रमाण आर्थीक वर्सा 25-26 ह्या वर्सा हे प्रकल्प पुराय जावपाचे आसा. एनेक्शर बीन बिचोले, सत्तरी, धारबांदोडा, फोंडा आनी बिचोले अशे टोटल मेळून 102 कोटीचे प्रकल्प आसात. सभापती महोदय, मडगांवच्या 332 कोटी रुपया खर्चून बांदिल्ल्या वेस्टर्न बायपासाक लागून मडगांव शहरांत जावपी गाडयांच्या गर्देचो विशय सुटावो जाला आनी 641 कोटी रुपया खर्चून पर्वरीत चालू आशिल्ल्या इलेवेटेड कॉरिडॉर हे नॅशनल हायवेची कामां बेगिनात बेगीन पुराय करपाचो देखून चालू आसा. म्हज्या सरकारान सगळ्या मतदारसंघांनी 614 कोटी खर्चून सकयल दिल्ल्या एनेक्शर सी प्रमाण प्रकल्प हातांत घेतल्यात. एनेक्शर सी हांव वाचिना, फाटल्यान जोडलेले आसात. सगळ्या मतदारसंघातले प्रकल्प तातूंत आसात. सभापती महोदय, रस्त्याच्या मुळाव्या साधन सुविधेचो दर्जो वाडचो खातीर तशेंच सुरक्षा आनी वेगवेगळ्या कारणां खातीर खणून काडिल्ले रस्ते पुनर्स्थापीत करपा खातीर 1208 कोटी रुपयाची तरतूद केल्या. सभापती महोदय, हॉटमिक्स जाल्ल्या रस्त्यांचे आनी फुडलीं 5 वर्सां रस्ते खणपाक परवानगी दिवचे नात. परत परत रस्ते खणपाक आनी टाळपा खातीर रस्त्याच्या सगळ्या कामाक रस्त्या खातीर कुशीक उदका पुरवण, वीज पुरवण, ब्रॉडबँड, सिवरेज आदी सगळ्या खातीर कॉमन युटिलिटी डक्ट आस्पावीत करपाचें हांव जाहीर करता. Speaker sir, a new policy on a road engineering and design will be introduced to construct green corridors along the major highways, which will stop access to the stray cattle, improve aesthetic and ensure the commuter safety on the road. The process of the structural audit of the various bridge and culvert in Goa has been undertaken by my government and will be completed this year. Buildings. Speaker sir, conduct of the structural audit of the government building is already taken up. Based on the outcome of the detailed consultancy report, remedial measures for the strengthening will be undertaken on the fast track mode. I also propose to take up the structural audit of all the heritage buildings in the state and thereafter the restoration of all the heritage buildings as per needed and assessment will be initiated. In order to improve the visual appeals of the government buildings, I propose to paint all the government buildings in the respective location with uniform colors code. दिवया सांगून इचरोन तुका मगे सेफ्रॉन मारिना जरा भियो नाका. तशेंच इमारत क्षेत्रा खातीर नव्यो इमारती बांदप, देखरेख आनी सरकारी इमारतीच्या देखरेख आनी दुरुस्ती ह्या खातीर 273 कोटी रुपयाची तजवीज केल्या. दक्षिण गोंय ओल्ड जिल्हाधिकारी आनी पुलीस मुख्यालय इमारतीचे दुरुस्तीचें काम अंदू सुरू जातलें. Vertical gardens for addressing urban heat islands in urban areas अशे वेगवेगळे ग्रिनींग इनिशिएटिव्ह सुरू करपाचोय प्रस्ताव हांव मांडटा. धोरणात्मक उपाय म्हणून रोड, बिल्डींग, वॉटर सप्लाय आनी सिवरेज प्रकल्प ह्या फुडारांत येवपी निवेदाचेर 5 वर्सां खातीर inbuilt O&M clause आसतलो, जो सरकारा खातीर फायदेशीर आनी बचत दिवपी आसतलो. सभापती महोदय, 25-26 ह्या आर्थीक वर्सा सावन सामान्य लोकांक खंयचीच जोडणी, कागाळी आदी खातीर भौशीक बांदकाम खात्याच्या कार्यालयाक भेट दिवपाची गरज आसची ना आनी ही सगळी प्रक्रिया सद्याच्या One App for All Services ह्या ऑनलायन डिजिटल मोडा वरवीं जातली. Drinking water department. सभापती महोदय, सगळ्या नागरिकां खातीर नितळ पिवपाचें उदक मेळचें, तशेंच राज्यांतल्या उदकाची पुरवण आनिकूय घटमूट करपा खातीर आर्थीक वर्स सावन ड्रिंकींग वॉटर डिपार्टमेंट, डीडब्ल्यूडी हे नवें खातें कार्यरत जातलें. सगळ्या खातीर उदकाचें समान वांटप तशेंच सद्याचें चालू आशिल्लें उदक पुरवण प्रकल्प बेगिनात बेगीन पुराय करपाचो हो म्हज्या सरकाराचो मुखेल हेत आसा. ड्रिंकींग वॉटर हे नवीन खातें सुरू करपा खातीर 801 कोटी रुपयाची तजवीज केल्या. सभापती महोदय, ड्रिंक फ्रॉम टॅप ह्या येवजणे खाला म्हज्या सरकारान सगळ्या नगरपालिका वाठारांतल्या उदक पुरवठो सुविधा सुदारणा करपाचेर चड लक्ष केंद्रीत करपाची मोख दवरल्या. अंदूच्या वर्सा सावन सगळे नवे उदकाचे मिटर्स गळती बंद करपा खातीर आनी बिलिंग कार्यक्षम वाडोवपा खातीर स्मार्ट वॉटर मिटर दिवपाचो प्रस्ताव आसा. Speaker sir, numerous water tankers operate for the transportation of the various type of water, including raw water, potable water, sewerage water and STP treated grey water. I propose to bring about the comprehensive control to regulate the water tanker sector through the responsible mandatory registration and color coding of all types of tankers. Speaker sir, to cater to water requirement of my government has undertaken the construction of water treatment plants total amounting to 1023.35 crores across the various constituency as details below. Valpoi, Priol, Sanquelim आनी सावर्ड्या 25 MLD at Ganje, Mandrem 30 MLD, Siolim 560 MLD, Mapusa, Siolim, Aldona, Saligao हाच्या खातीर augmentation plant at Assonora, it is 30 MLD. South Goa district सगळ्या खातीर 100 MLD WTP at Salaulim, Savarda 3 MLD at Kolem Dharbandora, Poriem 15 MLD at Morlem, Bicholim 30 MLD at Menkure, Saligao Pilerne 15 MLD आनी Mormugao 10 MLD at a pressure filter at Kulem, which is approx seven point सगळे मेळून all together 1023 crore आनी काणकोणा ताज्या भायर 5 MLD at Gavane, Gaondongri. Speaker sir, I also propose to carry out the water supply works as mentioned in the Annexure D amounting to rupees 577 crores. Annexure D हांव वाचिना, फाटल्यान लायिल्लें आसा. Water resource department. सभापती महोदय, जलस्रोत खात्याक 759 कोटी रुपयाची तरतूद केल्या. तातूंतले 491 कोटी रुपया कॅपिटल एक्सपेंडिचरा खातीर आसात. गांवगिऱ्या वाठारांनी पर्यटनाक चालना दिवपा खातीर भितरल्या वाठारांतले जलाशय आनी उदका स्त्रोत सांबाळून आमी विकसीत करतले. सभापती महोदय, म्हादईचो प्रश्न सर्वोच्च न्यायालयांत आसा आनी आमी म्हादईची राखण करपा खातीर आमचे सगळे यत्न बऱ्यांतल्या बऱ्या पद्दतीन करीत आसात. गोंयांत प्रवाह स्थापन जावपाक हे आमच्या खातीर एक फायदेशीर गजाल आसा. सभापती महोदय, बार्देश महालांतल्या उदकाच्या गरजो पुराय करपा खातीर आमठाणे धरणांतल्यान विशेश रॉ वॉटर पुरवण करपी एक पायपलायन घालून एक अद्वितीय उपक्रमाची कल्पना राबयल्या. तशेंच साळ ह्या गांवांत शापोरे न्हंयचेर बराज आनी 250 MLD raw water pumping station बांदून म्हज्या सरकारान तिळारी कालवो बंद आसल्यार लेगीत उत्तर गोंयच्या अखंड उदक पुरवण सुनिश्चित करपा खातीर 75 लाख क्युबीक मिटर उदक सांठोवणो दवरपाची येवजण आंखल्या. राज्यांतली उदकाची पुरवण सुदारपा खातीर 691 कोटी रुपयाच्या सकयल एनेक्शर ई हातूंतल्यान दिल्ले प्रकल्प हांव घेतल्यात. It is an strengthening and lining of the Tillari irrigation project, which is approximately, it is an left bank main canal 70, right bank main canal and Sanquelim distribution canal. It is all together. तेज्या उपरांत बाकीचे सगळे आमटणे, साळ, धुमाशे हितून करून सगळे all together 691 crores up to Calangute, पुराय उत्तर गोंया खातीर. सभापती महोदय, हांव पायप्ड ऑटोमेटेड इरिगेशन सिस्टम चालीक लावपाचो प्रस्ताव मांडटा. अशा तरेचो प्रकल्प डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंड्स तर्फे आमी साखळी मतदारसंघातल्या सुर्ला गांवात चालीक लावन 45 हेक्टर जमीन लागवडी खाली हाडपी यशस्वी जाल्यात. वेगवेगळ्या गांवात शेतकऱ्याक शिंपावळ केल्ल्या उदकाचो प्रवाह परतून वापरपाक मेळचो, कालव्याची वाड आनी सूक्ष्म नळांतल्यान इरिगेशन करून उदकाचो आर्थीक वापर वाडोवपा हेच्या खातीरच हो उपक्रम आसा. सभापती महाशय, बेकायदेशीर बोरवेल मारपी लोकांचेर दंडात्मक कारवाय जातली हाचेर ह्या सभाघराच्या माध्यमांतल्यान गोंयच्या जनतेक हांव गवाय दितां. सभापती सर, राज्यांत उदक पुरवण जाळें वाडोवपाच्या हेतून शिंपणावळ, उद्देगीक आनी पिवपा खातीर सुमारे 15 टीएमसी उदक सांठोवपाच्या हेतून स नव्या धरणाच्या बांदकामा खातीर प्री फिजिबिलिटी स्टडी करपाचें म्हज्या सरकारान थारायलां. Speaker sir, for action plan of the flood control measures, राज्यांतल्या सगळ्या मुखेल न्हंयच्या होंवरांचो अदमास आनी होंवरांच्या वाठाराचे नकाशे तयार करपा खातीर नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ हायड्रोलॉजीच्या पालवान म्हज्या सरकारान अभ्यास सुरू केला. सभापती महोदय, फिजिबिलिटी स्टडीच्या अदमासा प्रमाण 1000 कोटी रुपया परस चड खर्च येवपी सकयल दिल्ले नवे प्रकल्प ह्या वर्सा सावन हातांत घेवपाचो प्रस्ताव हांव मांडटा. तशेंच 2047 मेरेन गरज भागोवपाच्या खातीर सगळ्या तालुक्यांतले रॉ वॉटरचो फावा तो पुरवणो सुनिश्चित करपा खातीर राष्ट्रीय एजन्सी संस्था वरवीं अभ्यास करतले. सकयल दिल्ल्या project, it is a 30 MLD raw water supply at IDC Cuncolim, परत 30 MLD raw water supply at the Bonwell Lake, Panaji. तेज्या उपरांत construction of the bandhara and the lift irrigation scheme, Shiroda आनी फोंडा, construction of the bandhara across the Mhadei river at the Sonal आनी उस्तें, सत्तरी हांगासर. तेज्या उपरांत 20 MLD hydro power project station at the Salaulim dam, Sanguem आनी flood control measures at the Bicholim, Sanquelim आनी lake improvement project in the Bardez आनी केपें, सालसेत. इलेक्ट्रिसिटी. सभापती महोदय, वीज खात्याक 4131.15 कोटीची तरतूद आसा. सभापती महाशय, गोंय राज्याच्या नियमीत वीज मेळची म्हणून 1000 कोटी खर्चून चालीक लायिल्लो गोवा तमनार प्रकल्प ह्या वर्सा लोकार्पीत जातलो. कोस्टल पर्यटन वीज पुरवण घटमूट करतले, जाका लागून अखंड वीज पुरवण सुनिश्चित जातली आनी तशेंच आस्थापनाक डिझल जनरेटर बदला क्लीन एनर्जी कडेन वळूंक शकतली. सभापती महोदय, ह्या वर्सा सावन जारी केल्ले सगळे नवे वीज मिटर स्मार्ट मिटर दिवपाचो यत्न करतले. एनेक्शर 5 उल्लेख केल्ले सकयल दिल्ले प्रकल्प यांचो अदमास खर्च 239 कोटी रुपया आसात. तांचें काम ह्या वर्सा हातांत घेतले. Constituency Ponda, it is Ponda substation, 13 कोटी रुपया, फोंडा सबस्टेशन आनी बाकीचे विस्टकोट, बाणावले 18 कोटी रुपया, सांगें 16 कोटी रुपया, वास्को 24 कोटी रुपया, शिवोले 11 कोटी रुपया, वेळ्ळी 51 कोटी रुपया, सावर्डे 52 कोटी रुपया आनी पर्ये 30 कोटी रुपया, अशें मेळून 239 crores of rupees हाची कामां जी आसा, सभापती महोदय, हातांत घेतलेली आसा. सभापती महोदय, वयर दिल्ल्या कामां सयत पुराय राज्यांत वेगवेगळ्या जाग्याचेर 300 कोटी रुपया पेक्षा चड किमतीचो एल टी आनी एच टी लायन्स अंडरग्रावंड घालतले. सभापती महोदय, ERP implementation, replacement of the old distribution transformer centers, reconducting of the overhead conductors, LT underground cable works ही कामां केंद्र सरकारच्या मदतीन सुदारीत वितरण क्षेत्र येवजणे खाला हातात घेतले आनी त्या खातीर 338 कोटी रुपयाचो खर्च येतलो. सभापती महोदय, एनेक्शर जी उल्लेख केल्ल्या प्रकल्पाचो अदमास खर्च 1060 कोटी रुपया आसात. तांचें काम ह्या वर्सा पुराय जातलें. एनेक्शर जी फाटल्यान आसा, हांव वाचपाक वचना. न्यू अँड रिन्युएबल एनर्जी. सभापती महाशय, new and renewable energy खातीर आर्थीक तरतूद 62 62 कोटी रुपया इतली आसा. राज्यांतल्या दर्या देगेवयल्या पट्ट्यांनी सीएनजी, बायोफ्युएल आनी अदर सच रिन्युएबल सोर्सीचो वापर करपाक प्रोत्साहन दिवपाचो प्रस्ताव हांव हांगासर मांडटा. सभापती महाशय, केंद्र सरकारच्या आनी डिस्ट्रिक्ट मिनरल फावंडेशन यांच्या सहकार्यान 60 कोटी रुपया खर्चून प्रायोगीक तत्वाचेर मॉडेल सोलर विलेज प्रकल्पाचो माध्यमांतल्यान एका गांवांत लागपी वीज पुराय तरेन सौर उर्जेचेर तयार जावपाक शकता हें सिद्ध करपाची आमची मोख आसा. गोवा इंजिनियरींग कॉलेज हांगासर 5 मेगावेट ग्रावंड मावंटेड आनी रूफ मावंटेड सोलार प्लांट कार्यान्वीत करपाचें आमी थारायलां. भलायकी खात्याच्या आधिपत्या खाली येवपी 2 भलायकी केंद्रां आनी 1 प्राथमीक भलायकी केंद्रांत भारत सरकारच्या आदारान सौर ऊर्जा सेवा चालीक लायतले. सभापती महाशय, हाच्या व्यतिरिक्त सगळ्या म्हत्वाच्या जेटींचेर सौर ऊर्जेचो वापर जावचो, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाच्या सगळ्या सबस्टेशनाचेर 13 megawatts ground mounted solar PV plant कार्यान्वीत करपाचो आनी केंद्र सरकारच्या मदतीत राज्यांत 700 सोलार वॉटर पंप कार्यान्वीत करपाचो आमचो हावेस आसा. सभापती महाशय, subsidy for the purchase of EV येवजण हेच्या अंतर्गत 14 कोटी रुपयाची तरतूद करून राज्यांतले इलेक्ट्रीक व्हेकल्स वापरपाक प्रोत्साहन दिवपाचें आमी थारायलां. भौशीक थळाचेर चडांत चड चार्जींग स्टेशन निर्माण जावची म्हण source to the charging station अशी हाय टेन्शन वीज जोडणी करपाक लागपी खर्चाचेर 50% सबसिडी दिवपाचें आमी निश्चीत केलां. अर्बन डेव्हलपमेंट. सभापती महोदय, नगरपालिका प्रशासन खात्याक 452 कोटी रुपयाची तरतूद केल्या. सभापती महोदय, सगळ्या नगरपालिकांनी दिसपट्ट्या पगाराचेर काम करपी कामगार जाणें 7 वर्सां परस चड काळा खातीर काम केलां अशा कामगाराक त्यांची पावती म्हणून टेम्पररी स्टेटस दिवन त्यांच्या कामाक फावा तो मोबदलो दिवपाचें हांव जाहीर करतां. सभापती महोदय, city investment to innovative integrate and sustain 2 म्हळ्यार सिटीज 2.0 ही येवजण पणजे खातीर मान्य जाल्या, जेका लागून पणजे शहराक 135 कोटीची मदत मेळटली. 4 वर्सां खातीर ही येवजण चलतली आनी तातूंत saturation of the solid waste management operations आनी centre for the circulatory and climate हाचो आस्पाव आसतलो. आल्तिनो हांगा सिवरेज लायनी सुदारून आनी कदंबा पाट्याचेरय नवी लायन घालून पणजेंतलें सिवरेज नेटवर्क घटमूट करतले. सभापती महोदय, वर्सुकी 12 कोटी लिटर उदकाची बचत करपा खातीर पणजे शहरांत नवे 6000 स्मार्ट मिटर्स बसयतले. पणजेचे 3 मुखेल रस्ते 18 जून रोड, आत्माराम बोरकर रस्तो आनी पांडुरंग पिसुर्लेकर रस्तो हातूंतल्यान स्ट्रॉम वॉटर ड्रेन्सचे अपग्रेडेशन आनी ह्या रस्त्याचेर स्मार्ट रस्ते म्हणून विकसीत करपाचो 2 आर्थीक वर्साच्या काळांत ताका कॉन्क्रीट करपाचोय प्रस्ताव हांव हांगासर मांडटा. सभापती महोदय, तशेंच सद्याच्या 1916 नंबर स्मार्ट पोल्स आनी स्मार्ट इल्युमिनेशन ल्युमिनरीज 3500 पर्यंत वाडोवपाचो प्रस्ताव हांव मांडटा, जेका लागून 1.90 कोटी रुपया मेरेन खर्चाची बचत जातली. स्मार्ट सिटी मिशन खाला तयार केल्ले एसेट्स हाजे मॉनिटायझेशन करपाचोय प्रस्ताव हांव मांडटा. सभापती महोदय, स्लम रिडेव्हलपमेंट उपक्रमा खातीर 5 कोटीची तजवीज केल्या. मडगांव पालिका मंडळाच्या हेरिटेज इमारतीचे दुरुस्तीचें काम ह्या वर्सा सावन हातांत घेतले. भारत सरकाराच्या आदारात मोपा एअरपोर्ट डेव्हलपमेंट ऑथॉरिटी माडा खाला न्यू मोपा सिटीचें नियोजन करतले. तशेंच ग्लोबल स्टायल आशिल्ल्या शारा सारकी उदरगत करपा खातीर खाशेले रंग कोड आशिल्ले गोंयांतली वेगवेगळीं शहरां विकसीत करपाचोय प्रस्ताव हांव मांडटा. सभापती महोदय, integrated development of the major towns IDMT येवजणे खाला 55 कोटी रुपयाची तरतूद आसा. ही येवजणे खातीर दिल्लो निधी ह्या वर्सा सावन दरेक पालिकेक सारको वांटून दितले. सभापती महोदय, अमृत 2 खाला सकयल दिल्ले प्रकल्प ह्या वर्सा सावन सुरू जातले. कुडचडे टावन परत इन्क्लुडींग वाळपय टावन, म्हापसा म्युनिसिपालिटी ह्या मेळून 96 क्रोर्स ऑफ रुपीज हांगा युटिलायज जातले. सभापती महोदय, स्मार्ट सिटी मिशन खाला एनेक्शर एच प्रमाणे दिल्ले प्रकल्प ह्या वर्सा सावन सुरू जातले. अंडर स्मार्ट सिटी मिशन पणजेंतले वेगवेगळे प्रकल्प ह्या स्मार्ट सिटी मिशनाच्या खाला हांगासर बरयल्ले आहा. त्याची कॉस्ट जवळपास 423 कोटी रुपया ही आसतली. टुरिझम. सभापती महोदय, पर्यटन खात्याक 440.98 कोटी रुपयाची तजवीज केल्या. स्पीकर सर, दर्जेदार पर्यटक आकर्शीत करपाच्या हेतून सस्टेनेबल टुरिझम हाका चालना दिवपाचो आनी तशेंच पर्यटक आनी थळावे लोक राज्यांत शांततेन एकठांय रावपाची खात्री करपाचो म्हजो हेतू आसा. राज्याचे मुळावे पर्यटन बांदावळ घटमूट करप आनी देश तशेंच अंतरराष्ट्रीय पर्यटकां खातीर एक मुखेल ठिकाण म्हणून राज्याचें स्थान बळकट करपा खातीर हांव व्हड अभिमानान एक व्यापक अर्थसंकल्प सादर करतना राज्या खातीर येणावळ निर्माण करपी टुरिझम हे एक म्हत्वाचो घटक आसा. हॉस्पिटॅलिटी क्षेत्र पर्यटन संबंदी वसूल वसुली आनी पर्यटन संबंदी वेवसायाक लागून निर्माण जावपी आर्थीक कार्यावळ राज्याच्या तिजोरेंत मोठें योगदान दिता. ह्या यत्नाक आमी गुंतवणूक आनी विस्तार करतना आमकां आत्मविश्वास आसा की ह्या म्हत्वाच्या क्षेत्रांत आनिकूय वाड जावपाची शक्यता आसा. पर्यटन मुळावी बांदावळ घटमूट करपा खातीर केंद्र सरकारच्या आदारान फुडले प्रकल्प प्राधान्याचेर चालीक लावपाचोय हांव प्रस्ताव मांडटा. वे सायड एम्युनिटीज थळाव्या लोकांक आर्थीक संदी निर्माण करपाच्या हेतून आधुनीक वॉशरूम, को वर्किंग स्पेस आनी कॅफे सारक्या सुविधा पर्यटना खातीर उपलब्ध करप. ऑनलायन टॅक्सी प्रवाशाच्या सोयी खातीर ॲप एग्रिगेटरची ताची नोंदणी करून गोंयच्या टॅक्सी सेवा डिजिटल प्लॅटफॉर्माचेर एकठांय हाडप. प्लग अँड प्ले मॉडल संगीत मैफिली आनी व्हड मेळाव्या खातीर एक मुखेल ठिकाण म्हणून विकसीत करपा खातीर एक अत्याधुनीक सुविधाची कल्पना येवजिल्या. एनहॅन्स क्रूज टुरिझम गोंयांत येवपी अत्याधुनीक क्रूज टर्मिनल पर्यटनाच्या मळार परिवर्तन घडोवन हाडपा खातीर सज्ज आसा. हो क्रूज पर्यटनाक मोठी चालना दिवपा बरोबरूच नोकऱ्यो तयार करतले आनी आर्थीक वाड निर्माण जातली. मार्मागोवा एमपीएचेर जावपी हो क्रूज टर्मिनल आसा. न्यू जेटी टर्मिनल आनी मिनी कन्व्हेन्शन सेंटर एट पणजी 1 जून 2025 मेरेन न्यू जेटी टर्मिनल सुरू जातलें आनी मिनी कन्व्हेन्शन सेंटरचें काम डिसेंबर 2026 मेरेन पुराय जातलें. एरो टुरिझम किटला हांगासर नवो एरो टुरिझम उपक्रम प्रस्तावीत केला, जातूंत स्काय डायव्हींग आनी ड्रोन सारकिल्ल्या साहसी कार्यावळीचो आस्पाव जाता. तशेंच स्काय डायव्हींग आनी ड्रोन पार्क, हवाई क्रिडा, मोटरयुक्त पॅराग्लायडींग, हॉट एअर बलून आनी एरोबेटीक फायट्स ह्या सारक्या साहसी कार्यावळीचो आस्पाव आसा. किटला किटॉल ओशनेरियम सरकार घालू शकता. ओशनेरियम मागीर सांगता. अंडर वॉटर टनेल आनी इमर्सीव मरीन प्रदर्शनयुक्त असो एक प्रस्तावीत लँडमार्क डोम गोंयच्या गिरेस्त सागरी वारशाचें दर्शन घडयतले. डेव्हलॉपिंग कॅरावन पार्क्स पर्यटन चालना दिवपा खातीर आनी गोवा बियॉन्ड बिचीस प्रदर्शीत करपा खातीर केरी आनी गोंयांतल्या हेर सुवातीचेर कॅरवन पार्कचो विकास चालू आसा. पर्वरीम टावन स्क्वेअर, पर्वरी हांगा जावपी टावन स्क्वेअर एक गतिशील सार्वजनीक जागा आसतली, जातूंत प्लाझा, थीम थीम कोर्ट आनी मार्केट प्लेस वाठार आसतले. छत्रपती शिवाजी महाराज डिजिटल म्युझियम, फोंडा हांगासर विद्यमान छत्रपती शिवाजी महाराज किल्ल्यात नियोजित छत्रपती शिवाजी महाराज डिजिटल संग्रहालय हे एक अत्याधुनीक अणभव केंद्र जातलें. महान मराठा योद्ध्याक ती एक योग्य श्रद्धांजली आसतली. ताचो दृश्टिकोन, फुडारपण आनी गोंयच्या इतिहासा कडेन आशिल्लो संबंद हाचेर प्रत्येक हांगा हांगा जात प्रत्यय हांगासर जातलो. डिजिटल नोमॅड्स हांगा आकर्शीत करपा खातीर आनी गोंयची स्थापणूक आनी एक अग्रगण्य वोकेशन डेस्टिनेशन म्हणून स्थापीत करपा खातीर कोवर्किंग, हाय स्पीड इंटरनेट आनी IT सारक्या सेवा हातूंतल्यान गुंतवणूक करून एक क्लस्टर तयार करतले. सभापती महोदय, बायलांची सुरक्षीत सुनिश्चिता करपाच्या हेतून आनी बायलां एकटी प्रवास करतनाय तिका सुरक्षीत दिसचें म्हणून पिंक फोर्स, वाडीव देखरेख आनी दर्यादेगील सुरक्षा घटमूट करपाक अशे वेगवेगळे उपक्रम हातांत घेतले. सभापती महोदय, जबाबदार पर्यटनाचेर पुरस्कर्ते म्हणून गोंय राज्यांत गरजेच्या वस्तूंनी सज्ज करप, विकसीत जावपी पर्यटनाक उद्योगा खातीर स्केल सशक्त करप ह्या हेतून राज्य पातळेचेर टुरिझम एम्बासिडर कार्यावळ सुरू करतले. सभापती महोदय, गोवा बियॉन्ड बिचीस हाचेर प्रचार करपा खातीर म्हज्या सरकारान गोंयांत होमस्टे, बी एन बी आनी कारावान गुंतवणी खातीर आर्थीक प्रोत्साहन दिवपाक एक येवजण सुरू केल्या. आध्यात्मीक पर्यटनाचो प्रसार करपाचो एक भाग म्हणून नार्वे हांगा बोटी वांगडाच पर्यटन घाट आनी बसपाची सुवात विकसीत करतले. तशेंच बोटींतल्यान प्रवास करून गंगा आरती थळ म्हणून ताचें आकर्शण वाडयतले. राज्यांतल्या 11 मुखेल देवळाक जोडपी आनी गिरेस्त संस्कृताय आनी ऐतिहासीक म्हत्व आशिल्ल्या एकादश तिर्थाचो उदरगत जातली. पर्यटना खातीर तालुका वायज सर्किटूय अशाच तरेन तयार करतले. सभापती महोदय, गोंयांत युनिटी मॉलचें बांदकाम केंद्र सरकारच्या पावलान ह्या वर्सा सावन सुरू जातलें. देशांतल्या सस्टेनेबल अँड रिस्पॉन्सिव्ह टुरिझम थळाच्या उदरगती खातीर सुरू केल्ल्या स्वदेश दर्शन 2 ह्या येवजणे खाला पर्वरी आनी कोलवा ह्या दोन वाठारांनी उदरगती खातीर आस्पाव जाला. सभापती महोदय, एनेक्शर 1 ह्या प्रमाण आर्थीक वर्सा 225.42 कोटी रुपयाचे प्रकल्प ह्या वर्सा चालीक लायतले. हातूंत सगळे प्रकल्प जे आसा हे टोटली दिल्ले आसा. गोवा पणजी पासून ते आर्ट पार्क सगळे एकंदर प्रकल्प हातूंत आसा. हांव ते डिटेल प्रोजेक्टांनी हांव वचना, बट डिटेल काणकोणा पासून इतर पिलन, धारबांदोडा पासून बोल्क सप्तकोटेश्वर टेम्पल फातर्फा होय प्रकल्प घेतलेलो आसा. सभापती महोदय, दिवचले म्हालांतल्या मया गांवाक CSS खाला पर्यावरण पर्यटन आनी अमृत धरोहर स्थळ हे श्रेणीत वचून वेंचून काडलां. पर्यटनाच्या दृश्टिकोनांतल्यान ह्या गांवची समग्र उदरगत साध्य करपा खातीर 10 कोटी मंजूर जाल्यात. Speaker sir, for all tourism related infrastructure, my government will provide all the infrastructure support such as electricity, water and sewerage connection through the single window mechanism. Speaker sir, in order to promote a tourism infrastructure in hotel and medical tourism sector in the state, I propose to provide a tax holiday in form of 50% rebate on the state GST, exemption in the stamp duty and registration, waiver in other processing charges to the investor who set up at least 3-star category or above hotel or hospital in the hinterland talukas of Bicholim, Sange, Quepem, Canacona, Dharbandora, Ponda आनी सत्तरी. Public private partnership. सभापती महाशय, डिपार्टमेंट ऑफ the PPP खातीर 7 कोटीची तरतूद केल्या. सभापती महाशय, Convention Centre at Dona Paula and Sanjivani Sugar Factory redevelopment ही दोनूय कामां ह्या वर्सा चालीक लागतली. भारत सरकारच्या NBCC ह्या कंपनी कडेन MOU करून म्हजें सरकार म्हत्वाच्या जाग्याचेर आसपी व्हड क्षेत्रफळाचो सरकारी जमनीचो रिडेव्हलपमेंट करपाचो हावेस दवरून आसा. Redevelopment of the Junta House, the Government Garage Panaji, Vasco bus stand, प्रशासन स्तंभ पणजी, पणजी सर्कीट हाऊस अशा प्रकाराचे म्हत्वाचे प्रकल्प सरकारा कडल्यान कसलोच अर्थसंकल्पीय आधार नासतना हातांत घेतले. Transport sector. Transport. सभापती महोदय, येरादारी खात्याक 339.79 कोटीची तरतूद आसा. सभापती महोदय, म्हजी बस येवजण कवरेज चड मार्गाक आस्पाव करपा खातीर वाडयतले. ह्या येवजणे खातीर 8 कोटी रुपयाची तरतूद केल्या. हांव मुख्यमंत्री बस सहायता येवजण 2024 हाचो प्रस्ताव मांडटा. खाजगी स्तरा वयल्यान गाडयो पोरण्यो बशी बदलपा खातीर अनुदानाच्या रुपात आर्थीक आदर दिवपा खातीर ही येवजण चालीक लावपाचोय प्रस्ताव आसा, जेका लागून 10 कोटी रुपयाची तरतूद केल्या. तशेंच KTC बसीस पर्यावरणाक अनुकूल करपा खातीर डिझलचेर चलपी बसी टप्प्या टप्प्यान CNG आनी चार्जींग स्थलांतरीत करपाचोय प्रस्ताव हांव मांडटा. सभापती महोदय, मुख्यमंत्री टॅक्सी सहाय्य येवजण सुरू करपाचो हांव प्रस्ताव मांडटा. गोंय राज्यांत ॲप स्तराचेर चलपी पर्यटन टॅक्सी बदलपा खातीर हें अनुदान येवजण आसा. ही येवजणा अंतर्गत पर्यटन टॅक्सी बदलपाक आनी पर्यटन टॅक्सीचो विमो हाच्या खातीर अनुदान दितले. ह्या येवजणे खातीर अर्थसंकल्पीय 10 कोटी रुपया केल्यात. सभापती महोदय, येता त्या आर्थीक वर्सा सावन ट्रान्सपोर्ट खात्यांतले मुखेल कार्यालय पर्वरी हावसिंग बोर्ड संकुलांत नव्या कार्यालयांत कार्यरत जातले. तशेंच डिचोली हांगासर आशिल्ल्या KTC बस स्टँडाचें पुनर्विकासाचें काम आर्थीक वर्सा 25-26 पुराय जातलें, जेका लागून 6 कोटी रुपयाची तजवीज केल्या. सभापती महोदय, ह्या सभागृहाक पळोवपाक म्हाका खोस जाता की म्हज्या सरकारान 4 बस टर्मिनल्स उदरगत करपा खातीर प्रक्रिया सुरू केल्या. ती उदरगत PPP मोडा वरवीं जातली हाज्या खातीर आमी वेव्हार सल्लागार नेमणुकूय जाल्या. हो पयल्या टप्प्यांत म्हणजे मडगांव आनी वास्को हांगासले बस स्टँडाचेंय काम जातलें. Ports administration. सभापती महोदय, पोर्ट्स डिपार्टमेंट हाका 49 कोटीची तरतूद केल्या. सभापती महोदय, इंटिग्रेटेड पोर्ट लॅड डेव्हलपमेंट संकल्पना सिद्ध करपाच्या हेतून लास्ट मायल रेल्वे स्ट्रोक रस्तो जोडणी आदर दिवपा खातीर उदरगत आनी आर्थीक उदरगतीचें केंद्र म्हणून बंदराचो वापर करपा खातीर गोवा मरीटायम बोर्ड ही स्थापना करतले. म्हजें सरकार State Maritime Waterways Master Plan तयार करपाच्या प्रक्रियेत आसा, जातूंत गोंय राज्या खातीर सगळ्या प्रकल्पाचो आस्पाव आसा आनी ताका लागून राज्यांतल्या दर्यावेल्या मळार उदरगतीक आनीक वाड जातली. सभापती महोदय, सागरमाला येवजणे खाला मांडवी मांडवी न्हंय, जुवारी न्हंय, म्हापसा न्हंय आनी कुंभारजुवा कालव्यात 7 प्रवासी जेटी रिडेव्हलपमेंट करतले. हल्दोणा, रायबंद्रा, ओल्ड गोवा, पिळगांव, बाणस्तारी, रासय आनी दुर्भाट ह्या सुवातीचेर 7 Under Rule 16, Clause 1, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 1 hour. The motion is before the House. Those in favor may say ayes. Aye. Those against may say noes. Ayes have it, ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 1 hour. सभापती महोदय, सागरमाला योजनेखाला मांडवी न्हंय, जुवारी न्हंय, म्हापसा न्हंय आनी कुंभारजुवा कालव्यात 7 प्रवासी जेटी रिडेव्हलपमेंट करतले. हल्दोणा, रायबंदर, ओल्ड गोवा, पिळगांव, बाणास्तरी, रासय आनी दुर्भाट ह्या सुवातीच्या 7 कोटीची कामां जीएसआयडीसी वरवीं जातली. सागरमाला योजनेखाला ह्या वर्सा 10 कोटी रुपयाची तरतूद केल्या. तशेंच 14 कोटी रुपया खर्चाचो 10 फ्लोटींग जेटी मे 2025 मेरेन इनलँड वॉटरवेज ऑथॉरिटी ऑफ इंडियाच्या पालवान सुरवातूय करतले, जाका लागून राज्यांतली जलक्रिडा आनी पर्यटन उपक्रमाक चालना मेळटली. सभापती महोदय, पणजे जेटीचेर चालू आशिल्ले अत्याधुनीक टर्मिनल बिल्डींग बांदकाम ऑगस्ट 2025 पर्यंत पुराय जातली आनी ताका अंदाजे 48 कोटी रुपया खर्च येयला. बोटीचें नॅव्हिगेशन त्रासाविना जावचें आनी पूर स्थिती आडोवपाक ड्रेजिंग ऑफ रिवर्स सारकी कामां ह्या वर्सा चालीक लायतले. राज्यांतली 6 बिकॉन्स आनी 15 लायट हावज हे प्रगत तंत्रज्ञाना वरवीं अपग्रेडेशन आनी डेव्हलपमेंट करपाचोय प्रस्ताव हांव मांडटा. सभापती महोदय, राज्यांतल्या इनलँड वॉटरवेजच्या कार्यक्षमतेचो वापर करपाच्या हेतून तशेंच पर्यटनाक चालना दिवपा खातीर राज्यांतल्या उदकाच्या क्षमतेच्या संदर्भात भारताच्या IWAI कडल्यान फिजिबिलिटी स्टडी सुरू आसा आनी एफोर्डेबल एरेजरे खातीर हीच पद्दत लागू करतले. रिवर नॅव्हिगेशन. सभापती महाशय, रिवर नॅव्हिगेशन डिपार्टमेंटा खातीर 85 कोटी रुपयेची तरतूद केल्या. सभापती महाशय, बीओटी बेसिसार ह्या तत्वाचेर तयार केल्ल्यो 2 रोरो फेरीबोट बेगिनूच जनतेच्या सेवेक येतल्यो. त्या भायर पोरण्यो फेरीबोटीच्या बदल्याक 2 नव्यो ट्वीन स्क्रीव आनी सिंगल स्क्रीव फेरीबोट कार्यनिवृत्त जातल्यो. 4 नव्यो फेरीबोटीच्या निर्माणाक ह्याच वर्सा पुराय जातलें. आमच्या उदक मार्गाच्या ऑप्टिमम वापर करपा खातीर प्री फिजिबिलिटी स्टडी केल्या उपरांत राज्यांत वॉटर मेट्रो चालीक लावपाचोय प्रस्ताव हांव मांडटा. सभापती महाशय, फेरीबोटींनी सतत आसपी कर्मचाऱ्याचो ताण उणो करपाक 3 शिफ्ट सिस्टीमचो अवलंब करपाचो थारायला. त्या भायर beautification of the Betim ramp and renovation of the slipway at a marine workshop ही कामां प्राधान्यक्रमान सुरू जातली. चड वर्दळीच्या जलमार्गाचेर खाजगी भागीदारींतल्यान सेवेचो दर्जो सुदारपाचोय आमचो विचार आसा. Civil aviation. The allocation of the civil aviation department is 19.38 crores. Speaker sir, it is an operationalization of both the airport has led to an increase in tourism footfall by 14%. Export of the agri product to the extent of the 3,325 metric tons, especially the baby corn, mangoes, flowers, green chilies, etc., has been done from the Manohar International Airport. I am pleased to inform this House that Goa government has received 31.51 crores as a revenue sharing from the Mopa Airport in a just 3 months from the December to February. Also, Manohar International Airport has won the various accolades such as the Best Domestic Airports 2024 and has secured the place in the world's top 100 airport in 2024. Under Udan scheme, Goa Airport will get the connected to the more national airports, boosting the connectivity and tourism in the state. Health sector, health services. सभापती महोदय, भलायकी सेवे खातीर 857 कोटी रुपयाची तरतूद केल्या. सभापती महोदय, एआय तंत्रज्ञान वापरून early detection of the lung cancer हो उपक्रम राज्यभर चलयतले. भलायकी खात्यांतले वेगवेगळे प्रकल्प जशे STEMI of the cardiac care आनी स्वस्थ महिला स्वस्थ गोंय प्रकल्पाचो विस्तार राज्यांतल्या चडांत चड केंद्रांत करतले. सभापती महोदय, ही कामां 25-26 वर्सां पुराय जातली. 17 कोटी रुपया सांगे पीएचसी, 9 कोटी रुपया कुळेचे आरएमडी, 54 कोटी रुपया पेडणेची सीएचसी, पर्वरी, बेतकी, बाणावले, कुंकळे, मुरगांव आनी मडकय हांगासल्या पीएचसीक पुनर्विकासाचें काम फुडल्या आर्थीक वर्सा सावन सुरू जातलें. तशेंच पणजी शहरांतल्या भलायकी केंद्राची उदरगत आनी रिवणाची आरएमडी बांदप ही कामां सुरू करतले. ह्या सगळ्या कामां खातीर एकूण भांडवली खर्च 61 कोटी रुपयाची पुरवण भलायकी खात्याक केल्या. सभापती महोदय, कॅन्सर, डायबेटीस आनी कार्डिओवॅस्क्युलर आदी रोगाक प्रभावीत करपी लायफस्टायल आनी एनवायरोमेंटल फॅक्टर वळखुपा खातीर वेगवेगळ्या नामनेच्या वैजकीय संस्थांच्या पालवान लॉन्जिट्युडिनल कोहोर्ट रिसर्च स्टडी करपा खातीर 2 कोटी रुपयाची तरतूद करता. With the assistance from the central government, the Ayush Hospital at Dhargalem and Ayush Wellness Center at Raibandra have been made fully operational with Ayurvedic, Homeopathic, Unani, Siddha. These techniques also being started for the first time in the health center across the state of the Goa. Speaker sir, the emergency and the trauma care will be strengthened by procuring additional 108 ambulances to save the lives of the patients during the critical golden hour. Speaker sir, as declared by the Union Finance Minister in budget or her budget speech, I propose to establish the day care center in both the district hospital. I also propose to upgrade the manpower and facilities of the Chicalim, Fonda, Kankona hospitals, and especially the provision of rupees 5 crores each has been made for the upgradation of both the district hospital in state, separate heads. Goa medical college. सभापती महोदय, गोवा वैद्यकीय महाविद्यालयात 993 कोटीची तरतूद केल्या. काणकोणा, कुडचडे आनी पेडणे हांगासर satellite OPD of GMC स्थापन करतले. गोवा वैद्यकीय महाविद्यालयाचेर भार उणो करपा खातीर टेलिमेडिसीन चालना दितले. सभापती महोदय, म्हज्या सरकारान गोवा वैद्यकीय महाविद्यालयात एमबीबीएसच्या विद्यार्थ्यां खातीर नवे बॉयज हॉस्टेल बांदपाचो प्रस्ताव मांडटा. आर्थीक वर्सा 25-26 ह्या वर्सा सावन एमबीबीएस 20, सुपर स्पेशालिटी 5 जाल्यार नव्या पोस्ट ग्रॅज्युएशन अभ्यासक्रमाचे 2 जागे वाडटले. सभापती महोदय, म्हज्या सरकारान टाटा मेमोरियलच्या सल्ल्यान फास्ट ट्रॅक तत्वाचेर नवे राज्य कॅन्सर इन्स्टिट्यूट बांदपाक सुरवात केल्या आनी ताचो अंदाजे खर्च 217 कोटी रुपया इतलो आसा. नवे लेक्चर हॉल संकुलाचो उक्तावण 25-26 ह्या वर्सा 40 कोटी रुपया करून जातले. त्याच प्रमाण जीएमसीत नव्या बिल्डींग ब्लॉकाचें काम रोखडेच आमी सुरवात करतले. 125 कोटी रुपया खर्च करून अलायड हेल्थ सायन्स कॉलेज आनी 200 विद्यार्थ्यां खातीर हॉस्टेल आनी गोवा वैद्यकीय महाविद्यालयाच्या प्रस्तावीत अनुदानीत ब्लड बँकचें बांदकाम 25-26 ह्या आर्थीक वर्सा सावन सुरू जातलें. Pediatric neonatal care unit, organ transplant center and cardiac department upgrade आनी घटमूट करतले. गोवा वैद्यकीय महाविद्यालयान 120 खाटीचे चेस्ट आनी टीबी हॉस्पिटल ब्लॉक, 100 खाटीचे critical care hospital, center of excellence in endoscopic skull surgery स्थापन करता आनी हॉस्पिटल मॅनेजमेंट इन्फॉर्मेशन सिस्टम चालीक लावप ही सगळीं कामां येता त्या आर्थीक वर्सा सुरू जातली. ह्या कामां खातीर गोवा वैद्यकीय महाविद्यालयाक 130 कोटी रुपयेची तरतूद केल्या. Institute of Psychiatric and Human Behaviour. सभापती महोदय, आयपीएचबीक 80 कोटी रुपयाची तजवीज केल्या आनी आयपीएचबींतल्या ओपीडी आनी प्रशासन विभागाच्या विस्ताराचें काम 25-26 ह्या वर्सा सावन सुरू जातलें आनी ताच्या खातीर 13 कोटी रुपयाचे भांडवल खर्चाची तजवीज केल्या. डेंटल कॉलेज. सभापती महोदय, दंतकीय वैद्यकीय दंत वैद्यकीय महाविद्यालयांतल्यान 79 कोटीची तरतूद केल्या. लोकांचे वाडटे मागणेक लागून महाविद्यालयाक नवीन यंत्रणा आनी उपकरणां सयत घटमूट करतले. 8 कोटी रुपया खर्च करून फेज 1 इमारतीच्या दुरुस्तीचें काम तशेंच पदव्युत्तर विद्यार्थ्यांचे खातीर 15 कोटी रुपयाची खर्चून हॉस्टेल बांदकामाचें काम 2025 मेरेन पुराय जातलें. सभापती महोदय, ह्या महाविद्यालयान भुरग्यांच्या इंटर्नशिपीचो स्टायफंड वाडोवन एप्रील 2025 सावन म्हयन्याक 30,000 रुपया करतले. फूड अँड ड्रग ॲडमिनिस्ट्रेशन. सभापती महोदय, अन्न आनी वखदां खात्याक 27 कोटी रुपयाची तजवीज केल्या. एफडीए लॅबोरेटरीच्या खातीर लागपी गॅस क्रोमॅटोग्राफी आनी इन्फ्रारेड स्पेक्ट्रो फोटोमिटरची उच्च दर्जाची उपकरणां विकत घेवपा खातीर 2.5 कोटी रुपयाची तजवीज केल्या. ट्रेडिशनल फार्मासी वेवसायिकांच्या हिताचें रक्षण करपाची वेवस्थाय चालीक लावपाचें हांव जाहीर करतां. Strict enforcement of the food regulation will be carried out and no restaurant or gadas will be allowed to operate without FDA license, which will ensure the food safety of the public as well as of the tourists visiting Goa. Also, the laboratories will be the set up at a district level to check the food samples on regular basis. Industries and investment sector, industries, trade and commerce. सभापती महोदय, उद्योग, वेपार आनी वाणिज्य हाचेर 145 कोटी रुपयाची तरतूद आसा. सभापती महोदय, रॅम्प हे भारत सरकारचे एमएसएमई येवजणे खाला 24-25 ह्या आर्थीक वर्सा सावन 3 वर्सां खातीर स्कील डेव्हलपमेंटाच्या खातीर अनुरूप कार्यावळी, business management trainings, technology and tourism related training दिवपा खातीर 61 कोटी रुपया मंजूर जाल्यात. फुडें एमएसएमई खातीर एकूच सुवातीचेर उपाय म्हणून युनिफायड डिजिटल पोर्टल सुरू करतले, जे बिझनेस फेसिलिटेशन सेंटर स्थापन करून, तशेंच वुमन एंटरप्रिनरशीप फेसिलिटेशन सेल आनी गोंयांतल्या एमएसएमई कडल्यान एक्सपोर्ट वाडचो ह्या सारक्या वेवसायिकांक सुविधा प्रदान करतले. सभापती महोदय, राज्यांतल्या लॉजिस्टीक वेवसायाक चालना दिवपाच्या हेतून लॉजिस्टीक अँड वेअरहावस पॉलिसी 2023च्या खाला 8 नव्यो स्किमी चालीक लायतले, ज्याच्या वरवीं subsidy on the fixed capital investment, interest payable on loan, upgradation of the traffic tracking equipment, upgradation of the logistic management software, quality improvement, skill development, reduction of the stamp duty आणि registration fees and electricity for the cold chain unit अशा सुविधा सुविधा पुरवणी जातली. ह्या खातीर रुपया 4.73 कोटीची तरतूद केल्या. Speaker sir, for industries stroke organizations and who are ready to invest more than 5,000 crores in the state of Goa, I propose to give them various incentives such as full SGST, SGST reimbursement for 5 years, 50% waivers, stamp duty and registration, subsidy on the supply of various amenities for the period of 5 years and other such similar benefits. I also propose to give the interest rebate on a working capital to the cashew industry who are into the processing of Goan cashew. Goa IDC. Speaker sir, Goa IDC done commendable job for bringing more reforms and boosting the industrial activities in the state. In order to support Goa IDC for infrastructural development, it is the provision of 10 crores has been made. सभापती महोदय, केंद्र सरकारच्या पालवान तुयां, कुंकळी, मडकय आनी वेर्णा हांगासर वर्किंग वुमन्स हॉस्टेला खातीर 107 कोटी रुपया खर्चून हॉस्टेल बांदकामाच्या कामाक ह्या आर्थीक वर्सा सावन सुरवात जातली. Human resource development. सभापती महोदय, लेबर अँड एम्प्लॉयमेंट खात्याचें नांव बदलून आतां department of the human resource development अशें जातलें. ह्या खात्याची तरतूद 107 कोटी रुपयाची आसा. सभापती महाशय, गोवा लेबर वेलफेअर बोर्ड ह्या वेगवेगळ्या येवजणेच्या लाभार्थी तशेंच गोवा बिल्डींग आनी हेर बांदकाम बोर्डाचे लाभार्थी हांकां ऑनलायन पद्दतीन अर्ज करपाक मेळटले, तशेंच ताचो लाव डीबीटी पद्दतीन तांच्या बँक खात्यांत मेळटलो. हाज्या खातीर हांव कामगार खात्याचें डिजिटीकरण करपाचो प्रस्ताव मांडटा. गोंयांत इलेक्ट्रिशियन, प्लंबर, पेंटर, सुतार, गवंडी, फेब्रिकेशन आदी हांच्या खातीर ऑनलायन स्तराचेर मार्केट उपलब्ध करपाचोय प्रस्ताव हांव मांडटा, जाका लागून लोकांकूय बी त्या त्या गरजे खातीर अशा कामगारांक सोदप सोंपें जातलें आनी नोंदणी केल्ल्या कामगारांक कामूय मेळटलें. Speaker sir, I propose to launch a dedicated job portal which will be enable all companies in Goa to post their job vacancies on this portal and will also allow the Goan candidate to receive the exclusive access to all the openings for the first 7 days, ensuring the local talent to get the first opportunities. Factories and boilers. सभापती महोदय, फॅक्टरीज आनी बॉयलर्स खात्या खातीर 16 कोटी रुपयाची तजवीज आसा. सभापती महोदय, बॉयलर अटेंडंट ग्रेड 2 परिक्षे खातीर गोंयचे उमेदवार पात्र जावचे म्हणून म्हज्या सरकारान बॉयलर अटेंडंट कोर्स सुरू करतले. फॅक्टरींनी आनी हेर आस्थापनांनी गोंयच्या तरणाट्यांक बॉयलर ऑपरेटर म्हणून रोजगार मेळचो ह्या हेतून हो कोर्स सुरू करता. वेवसायीक सुरक्षितताय आनी भलायकी जागृताय तयार करपाचो एक भाग म्हणून शाळेंतल्या विद्यार्थी आनी तांत्रिक संस्था खातीर प्रशिक्षण कार्यावळी आयोजीत करतले, जातूंत उद्योगीक सुरक्षा, वीज सुरक्षा, उजो पालोवपाची सुरक्षा, मनशीक भलायकी, आपत्ती वेवस्थापन, आपत्कालीन तयार आदी विशयाचो आस्पाव आसतलो. सभापती महोदय, इन्फ्रास्ट्रक्चर घटमूट करपाच्या हेतून नवे कार्यालय इमारतीची पुनर्बांदणी डिसेंबर 2025 मेरेन पुराय जातली आनी हाका अंदाजे 14 कोटी रुपया खर्च जातलो. तशेंच अंदाजे 4 कोटी रुपयाचे हॉस्टेल इमारतीच्या उदरगतीचें काम डिसेंबर 2025 मेरेन पुराय जातलें. Speaker sir, my government had reduced the VAT on a natural gas from 12.5 to 4% to ensure the cleaner energy use. I would like to announce that new registration shall be given only for the boilers operating on non-polluting fuels. For the existing registered boilers operating on the non-cleaner energy, a phase-wise conversion to the natural gas fuels would be notified by disincentivize using of the polluting fuels. Mines. Speaker sir, allocation to the mines department rupees 30 crores. सभापती महाशय, राज्यांतलो खनीज वेवसाय सस्टेनेबल पद्दतीन परत सुरू करपाक म्हाज्या सरकारान सक्रीयपणान काम केलां. आमी आतां मेरेन 12 खनीज ब्लॉक लिलाव केल्यात, जातूंत 24 खाणी लिजां आसात. तातूंतले 2 ब्लॉक कार्यनिवृत्त केल्यात आनी फुडल्या 2 म्हयन्या भितर उरलेले 2 ब्लॉक कार्य सुरू जातले. त्या भायर 3 ब्लॉकाक पर्यावरण मंजुरी मेळ्ळ्या आनी नियोजीत वेळार कार्यरत जातले. फुडें आमी चवथ्या एनआयटीक आनीक 9 लिजां लिलाव करपाची येवजण आयकल्या. Speaker sir, auctioning of dump mines will be commenced from this year. The department has been strengthened with the Bhumija and end-to-end GPS and GIS based ore management system, which has been integrated with the all mining related infrastructure to regulate the track and manage the movement of the ore in the real time. My government has conducted the 30th e-auction. 7.5 lakh tons of ore is around 12 lakh tons of the ore be publicly auctioned. Speaker sir, as regards to the mining of the minor minerals, my government has identified 12 zones of the sand extraction in the Zuari and Mandavi river. Total 185 applications have been received and environmental clearance have been granted. Once the CRZ permission is received, the permission will be given for the 70% of the traditional and 30% of the non-traditional miners. Also, my government has already increased the validity of the lease from the existing 5 years to 30 years for all the fresh grants and renewal leases. Information Technology, Electronics and Communication. सभापती महाशय, Information Technology, Electronics and Communication डिपार्टमेंटा खातीर 150 कोटीची तरतूद केल्या. सभापती महाशय, महिला डिजिटीकरण सशक्तीकरण योजना अंतर्गत म्हजें सरकार 5,000 महिलांक निशुल्क IT training आनी अवेरनेस प्रोग्रामाचो लाभ दिवन तांच्या सबलीकरणाचो हावेस बाळगिता. सभापती महाशय, केंद्र सरकारच्या नमो द्रोण दिदी स्कीमच्या धर्तरेर म्हजें सरकार गोंयांतल्या 100 महिलांक प्रशिक्षण दिवन स्वयंपूर्ण द्रोण पायलट आनी स्वयंपूर्ण द्रोण टॅक्निशियन म्हण तयार करपाची मोख दवरून आसा. सभापती महाशय, आमचे डेटा मॅनेजमेंट बळिश्ट करपाच्या नदरेन आनी जनतेच्या सुरक्षीत अखंडीत भौशीक सेवेचो लाभ दिवपा खातीर हांव पब्लीक प्रायवेट पार्टनरशिपीच्या माध्यमांतल्यान state of the art data center स्थापन करपाची प्रक्रिया चालीक लायतलो. सभापती महाशय, जागतीक तंत्रज्ञान फुडारी जावपाच्या मळार भारताच्या दृश्टिकोणाक योगदान दिवपी सायबर सेक्युरिटी, क्लावड कॉम्प्युटींग आनी डेटा सायन्स अशा प्रगत टॅक्नॉलॉजी खातीर सेंटर ऑफ एक्सिलन्सची स्थापणूक जातली, जाका लागून इनोव्हेशन, स्कील डेव्हलपमेंट आनी एम्प्लॉयमेंट जनरेशन हाका चालना मेळटली. सभापती महाशय, IT आनी स्टार्टअप कंपन्यो ज्यो चड क्रावडेड आशिल्ल्यो मेट्रो शहर पासून पयस वचपाक लागल्यात, म्हणून गोंयांत IT जाग्याची मागणी पुराय करपा खातीर प्रायवेट भागीदारीन वेर्णा हांगासर ग्लोबल कॅपेबिलिटी सेंटर तयार करपाचोय प्रस्ताव हांव मांडटा. हे केंद्र राज्याच्या अर्थवेवस्थेच्या वाडयतले आनी उच्च प्रतिभेक आकर्शीत करतले आनी IT तंत्रज्ञान उद्योगा खातीर गोंय एक केंद्र म्हणून तयार करतले. सभापती महाशय, सरकारात IT संबंदी प्रकल्पात गोंयच्या IT कंपन्यांचो आस्पाव करपा खातीर प्रिफरन्शियल पॉलिसी सुरू करपाचोय प्रस्ताव हांव मांडटा. भौसाक चड संख्येन सेवा दिवपा खातीर गोवा ऑनलायन पोर्टल स्ट्रेंथन करतले. Speaker sir, the electronics manufacturing cluster has been developed as a major investment hub, offering the multiple benefits to the industries for setting up of the unit in the state. The government has upgraded the infrastructure in the park of the spending of rupees 161.32 crores has been attracted the investment of worth rupees 341 crores with the potential employment generation for 3,600 people. A dedicated corridor to the electronic manufacturing cluster will be constructed to boost the connectivity. Science, technology and waste management. सभापती महोदय, ह्या खात्याक 150 कोटीची तजवीज केल्या. सभापती महोदय, घरां निर्माण आनी शहरी वेव्हार मंत्रालयान, Ministry of the Housing and Urban Development हांच्यांनी SBM 2 अंतर्गत स्वच्छता नॉलेज पार्टनर म्हणून जीडब्ल्यूएमसीक एक आस्थापीत केला आनी जीडब्ल्यूएमसीच्या यत्ना खालील एनजीटी दखल ही एनजीटीनूय बी घेतल्या. ताका लागून आमी कचरो वेवस्थापन मळाचेर वेगवेगळ्या भागधारक प्रशिक्षण दिवपाच्या हातून प्रशिक्षण पुराय केल्ल्या प्रमाणपत्रा सयत एक massive online open course विकसीत करतले. सभापती महोदय, म्हज्या सरकारान गोंयच्या कचरो संकलन संस्था आनी कंत्राटदारा पॅनलात आस्पावीत करून घेवपाचो प्रक्रियेत सुरवात केल्या, जाका लागून पंचायती आनी मुन्सिपल संस्थाचो कचरो हाताळपी गंभीर प्रश्न प्रभावीपणान सोडोवचो मेळटलो आनी तातूंत मनीसबळ, उपयोगाच्यो वस्तू अहवाल दिवप, सेग्रिगेशन, डिस्पोजल आनी 100% कवरेज सयत ब्लॅक स्पॉट कमी करप ह्या सगळ्यांचो आस्पाव आसा. राज्यांत कोयराची भर घालपी हॉटेल्स मालक आनी सामान्य लोकांक चड दंड भरचो पडटलो. कुंकळी उद्योगीक वाठारांत हॅजार्डस वेस्ट स्थलांतरीत करपा खातीर फावो तो तजवीज दवरल्या. ह्या उपक्रमांत पर्यटन क्षेत्रांत आकर्शीत करपा खातीर सुंदर आनी ग्रीन गोवा राखून दवरपाचोय प्रयत्न आमी करतले. सभापती महोदय, ह्या वर्सा सावन गोंय राज्यांत रिमोट सेन्सिंग सेंटरची पुनर्स्थापना, बायोटेक पार्काची स्थापना, जीआय प्रमाण आनी ब्रँडिंगा खातीर जीआय बोर्ड स्थापन करपाचोय प्रस्ताव हांव मांडटा. गोंय राज्य विज्ञान आनी तंत्रज्ञान परिशदेत अनुसूचित जमाती कक्ष स्थापन करून राज्यांत अनुसूचित जमातीच्या सामाजीक आर्थीक उदरगती खातीर तंत्रज्ञानाचो वापर करपाचोय प्रकल्प हातांत घेवपाचो हांव प्रस्ताव दवरता. लिगल मेट्रोलॉजी. सभापती महाशय, लिगल मेट्रोलॉजी खातीर 15 कोटीची तरतूद केल्या. सभापती महाशय, म्हजें सरकार ह्या वर्सा केंद्र सरकारच्या जोड पावलान National Conference of Controller of the Legal Metrology आयोजीत करपाचें आसा. देशभरांतल्या 150 लिगल मेट्रोलॉजी ऑफिशियल एकठांय येवन ह्या क्षेत्रांतल्या नव्या बदलाचेर आनी धोरणात्मक विशयाचेर भासाभास करतले. सभापती महाशय, समाजा भितर ग्राहक हक्क जागृतीच्या दिशेन विविध स्तराचेर कार्यावळी आयोजीत जातल्यो आनी त्या भायर जनतेच्या सुविधा खातीर लिगल मेट्रोलॉजी वेबसायट पुनर्जिवीत करपाचोय निश्चय केला. पॅकेज पदार्थ संदर्भांतल्या उत्पादकाक पॅकेज करपी, आयात करपी अश्यो व्यक्ती आनी आस्थापनांची स्वयंपूर्ण मित्रांच्या सहकार्यान 100% नोंदणी साध्य करपाची आमी मोख दवरल्यात. हातूंतल्यानच आमी सामान्य लोकांक क्वॉलिटी आनी क्वॉन्टिटी ह्यो दोनूय गजालींचेर खात्री दिवपाचो यत्न करतले. त्या भायर ह्या खात्यांतल्या पणजी आनी दिवचल हांगासलीं कार्यालयां नव्या इमारतीत जागेत व्हरपाची आमी थारायल्या. Forest and environment sector, forest. सभापती महोदय, रान खात्याक दिल्लें वांटप 168.49 कोटी रुपया आसा. Speaker sir, all the six wild life sanctuaries which Bondla, Bhagwan Mahavir, Cotigao, Mhadei, Netravali आनी सलीम अली wild life sanctuaries will be promoted for the nature trails, eco tourism activity and cottages. ह्या कार्यावळींत पर्यटकां मदीं गोवा बियॉन्ड बिचीस संकल्पनेचो प्रसार जातलो. Further, fruit bearing trees will be planted in a forest for avoiding human animal conflict. सभापती महोदय, गोवा फॉरेस्ट डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन 120 हेक्टर काजू मळ्याक रिजनरेट करून, पर्यावरण उदयाक सांबाळून, इको पार्क तयार करून, कॉटेज आनी हेर लोकल एक्सपिरियन्स दिवन रान वाठारांनी पर्यटन चालना दिवप सक्रियपणात वावुरता. कॅश्यू फेस्ट कार्यावळीचें आयोजन करपा खातीर 4.5 कोटीची तरतूद केल्या. सभापती महोदय, रान खात्याचे बोंडला आनी चोडणा हांगासर 5.5 कोटी रुपया वेगवेगळ्या प्रकल्पा खातीर आमी ह्या वर्साक चालीक लायतले. एनवायरोमेंट. सभापती महोदय, पर्यावरण खात्याक 16 कोटी रुपयेची तरतूद केल्या. महोदय, लोकांची जैवविविधता नोंदणी, जैवविविधताय गार्डन, स्टार्टअप्स निधी संवर्धन उपक्रम आनी जैवविविधतेचेर आधारीत थीम पार्क आशिल्ले नवे कॅम्पस हे सगळे तयार करपा खातीर जैवविविधताय वेवस्थापन समितीक 4 कोटी रुपयाची आर्थीक मजगती तरतूद केल्या. गोंय राज्यांतल्या ट्री हेल्थ मॉनिटर करपा खातीर तंत्रगिन्यानाचेर आदारीत आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स साधनाचो उपयोग करपाचोय प्रस्ताव हांव मांडटा. गोवा स्टेट वेटलँड ऑथॉरिटी अधिसुचोवणी केल्ल्या वेटलँड आनी श्रमशक्तीचे जलसमृद्धी हाचो संग्रहीत मॅनेजमेंट प्लॅन तयार करपा खातीर 1 कोटी रुपयेची तरतूद केल्या. 25-26 ह्या आर्थीक वर्सा सावन गोवन प्रकल्पा खातीर 10 मल्टी प्रॉडक्ट प्रोसेसिंग फॅसिलिटीज सुरू, 10 मल्टी प्रोसेसिंग फॅसिलिटीज सुरू करतले. सभापती महोदय, म्हजें सरकार नेदरलँड आनी केंद्र सरकारच्या एनआयओ, एनआयओटी, एनसीसीआर आनी एनसीएसएम जोड पावलान बीच नरिशमेंट इन गोवा ह्या विशयाचेर पायलट प्रकल्प सुरू करतले, जाका लागून रुपया 1 कोटीची तरतूद केल्या. सभापती महोदय, पर्यावरण खात्याच्या प्रशासकीय प्रदीर्पणा खाला आशिल्ले सगळे बोर्ड आनी प्रदीर्घाकरण हाच्या कडल्यान दस्तऐवज एकठांय करपा खातीर पर्यावरण जीआयएस प्रणालीक तयार करतले. आमच्या दिवाडी आनी वानशी सारकिल्या जुव्याचे आयलंड ह्याची वळख, अस्मिताय राखपा खातीर थंय responsible local investment and sustainable tourism promote करतले जावपाचें आनी विशेश धोरण तयार करपाचें आमी थारायलां. Speaker sir, my government has completed the process for the approval of the revised CZMP 2011 and will shortly bringing the draft of the CZMP 2019 for the public consultation. The finalization of this plan will promote the tourism in a coastal areas and also allow the government to take action on the illegal structure in these areas. Speaker sir, Goa State Wetland Authority will constituting the lake management committees through the people's participation, the preparing the integrated management plan for the protection of the notified wetland. A scheme for the conservation and revival of the salt pan in Goa will also formulated through the Goa Biodiversity Board. Degraded mangroves will be restored on a mission mode on the basis through a board. I propose to implement the plastic buyback scheme and with the incentives for the returning the plastic and stricter penalties for the littering. Speaker sir, my government has put in efforts of document of the various critical biodiversity elements such as bird, water sources, trees, etc., which has created the positive awareness about the such subject in a public and also sensitized them about the rich resource that the Goa has been blessed with. स्वयंपूर्ण सेक्टर, स्वयंपूर्ण गोवा प्रोग्राम. सभापती महाशय, more governance and less government असो हावेस दवरून तशेंच जनतेच्या दारात शासनाच्यो येवजण्यो पावच्यो हाज्या खातीर स्वयंपूर्ण गोवा कार्यावळ आमी हातांत घेतल्या. अंत्योदय, ग्रामोदय आनी सर्वोदयची यशोगाथा निर्माण करपाक आमी लाभार्थी केंद्रीत योजना, कार्यावळी ग्रामपंचायती आनी नगरपालिका स्तराचेर आयोजीत करून जण एकल्या गोंयकाराक हाचो लाभ मेळचो म्हणून कार्यरत आसात. गोंय स्वयंपूर्ण करपा खातीर वेगवेगळीं धोरणां आनी कृती आराखडो तयार करपा खातीर स्वयंपूर्ण गोवा बोर्ड आनी Goa Institute of the Future Transformation कार्यनिवृत्त केला. म्हज्या सरकारान स्वयंपूर्ण मित्र, प्रस्तावीत लाभार्थी आनी सामान्य जनता हाका विविध योजनांची चड म्हायती दिवपा खातीर थीम बेज्ड वेबिनार आयोजीत केल्यात. फाटल्या वर्सा अशा प्रकारचे सात लायव्ह इंटरॅक्शन वेबिनार पंचायत, नगरपालिका स्तराचेर आयोजीत केल्ले. ह्याय वर्सा अश्यो कार्यावळी आमी आयोजीत करतले. Swayampoorna Goa program has continuously worked towards the excellence and has made the positive impact for all over the state during the last 4.5 year, which is benefiting 5.17 lakhs Goan by receiving the out of the economically backward and marginalized category of the people. Panchayat. सभापती महोदय, पंचायत खात्याक वाटप 312 कोटी रुपया आसा. सभापती महोदय, ह्या येवपी वर्सा सावन ग्रामपंचायतीची सेवा ऑनलायन मोडात उपलब्ध करतले, ज्याची पेमेंट डिजिटल पद्दतीत जातली, जाका लागून लोकांक ह्या कामाक लागून पंचायतीक भेटी दिवपाची गरज लागची ना. तशेंच हाका लागून पारदर्शकता आनी जापसालदारकी सुनिश्चित जातली. तशेंच थळाव्या संस्थांक ग्रँट इक्विटेबली सोडात हाची खात्री कर इक्विटेबली सोडटा हाची खात्री करतले आनी रिफॉर्म आनी रिव्हेन्यू जनरेशन वाडोवपा खातीर केल्ल्या यत्नाक जोडटले. रिफॉर्म आनी रेव्हेन्यू जनरेशन वाडोवपा खातीर केल्ल्या यत्नाक जोडटले. सभापती महोदय, पंचायती भितर प्रक्रिया चड पारदर्शकता आनी येवच्या खातीर आधारीत करपा खातीर तातूंत बदल करतले. आर्थीक नदरेन दुबळ्या पंचायतीक आधार दिवपा खातीर 8 कोटीची तरतूद केल्या. पंचायतींनी मुळाव्या सुविधा उदरगती करपा खातीर 31 कोटीचें नियोजन केलां. त्या भायर दीनदयाळ इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट स्कीम ह्या येवजणे खाला पंचायत घर, पंचायती खातीर कम्युनिटी हॉल, बाजार संकुल अशाच स्वयंपूर्ण प्रोजेक्टा खातीर 5 कोटीची तजवीज केल्या. तशेंच जिल्हा पंचायतीच्या मुळाव्या साधन सुविधा उदरगती खातीर 20 कोटीची रुपयाची तजवीज केल्या. सभापती महोदय, स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण ह्या येवजणे खाला गांव पंचायत पावण्याचेर कोयर वेवस्थापन आनी ग्रामीण वाठारांतल्या वैयक्तीक घरांक अनुदान दरान बायोडायजेस्टर शौचालय ह्यो सुविधा पुरोवपा खातीर 34 कोटी रुपयाची तजवीज केल्या. भितरल्या वाठारांत पर्यटनाक चालना दिवपा खातीर गांव पंचायतींनी नितळसाण सांबाळपाची अपेक्षा आसा. सभापती महोदय, पंच वांगडाक 1000 रुपयांनी आनी सरपंच जिल्हा पंचायती वांगड्यांक 2000 रुपयांनी मानधन वाडोवपाचोय हांव प्रस्ताव मांडटा. एग्रीकल्चर. सभापती महोदय, शेती खात्यांतल्यान 306 कोटी रुपयाची तरतूद केल्या. सभापती महोदय, राज्यांतलो शेती उपक्रमाक प्रोत्साहन दिवपाच्या नदरेन गोवा राज्य अमृतकाल शेती धोरण 2025 ची अंमलबजावणी करपा खातीर 10 कोटी रुपयाची तरतूद केल्या. त्याच प्रमाण आयसीआर हाणें तयार केल्लो विजन डॉक्युमेंट ह्या वर्सा सावन अंमलबजावणी खातीर घेतले. खास करून भितरल्या वाठारांनी येवपी एग्रो ट्युरिजम उपक्रमा सारक्या सरकाराचो आधार आसतलो. सभापती महोदय, फोंड्या 5, दिवचल 9, तिसवाडीत 7, सालसेतीत 2, बार्देसात 8, मुरगांवात 1 अशा 32 खाजन बांदाचो 30 कोटी रुपया खर्चून चालू आशिल्लें काम ह्या वर्सा पुराय जातलें. त्याच बरोबर तिसवाडी 4, फोंड्या 1, दिवचले 3 आनी मुरगांव तालुक्यांत 1 अशा 9 खाजन बांदाचो काम ह्या वर्सा हातांत घेतलें आनी ताच्या खातीर 33 कोटी रुपयाची तजवीज केल्या. सभापती महोदय, इस्रायल सरकारच्या जोड पावलान हातांत घेतिल्ल्या सेंटर ऑफ एक्सिलन्स पयल्या टप्प्याचें उक्तावण मार्च 2025 जातलें. वाळपय आनी फोंड्या हांगासर एग्रीकल्चर प्रोड्यूस एक्सपोर्ट डेव्हलपमेंट ऑथॉरिटीची मान्यता मेळिल्ल्यान कृशी घराच्या वर्सा उक्तावण जातलें. राज्यांतल्या शेतकारांक सेंद्रीय प्रमाणपत्रां दिवपा खातीर गोंयांत आपेड प्रादेशीक केंद्र सुरू करतले. केपें आनी सांगें हांगासर नव्या कृशी घराचें काम ह्या वर्सा सावन सुरू जातलें. सभापती महोदय, म्हज्या सरकारान प्रधानमंत्री राष्ट्रीय कृशी विकास योजना हे केंद्र सरकारच्या पालवान नाल उत्पादना खातीर ऑर्गेनीक खताक प्रोत्साहन दितले, ज्या खातीर 4 वर्सां खातीर 18 कोटी रुपयाची तरतूद केल्या. ऑर्गनायज्ड पद्दतीन काजू शेती करपाक आनी बांबूच्या लागवडी संशोधन करपा खातीर म्हज्या सरकारान गोवा कॅश्यू बोर्ड आनी गोवा बांबू बोर्डची स्थापना करपाचो प्रस्ताव मांडटा. Animal Husbandry and Veterinary Services. सभापती महोदय, पशुसंवर्धन आनी पशुवैजकीय खात्या खातीर 161 कोटीची तजवीज आसा. Goa College of Veterinary Science and Animal Husbandry ह्या वर्सा सावन सुरू करपाचो आमचो प्रयत्न आसा. सभापती महोदय, पोल्ट्री उत्पन्न वाडोवपा खातीर, दराचेर नियंत्रण दवरपा खातीर आनी लोकांक दर्जेदार चिकन दिवपा खातीर गोवा पोल्ट्री बोर्ड स्थापन करपाचो प्रस्ताव हांव मांडटा. तशेंच एक अत्याधुनीक पोल्ट्री फार्म स्थापन करपाचोय म्हाजो हेतू आसा. सांगें हांगासरल्या पशुवैजकीय दवाखान्याक पुराय क्षमतेचें पशुवैजकीय हॉस्पिटल करपाचोय प्रस्ताव हांव मांडटा. तशेंच पोंद्या गोंयच्या विलेज सब सेंटराक पशुवैजकीय दवाखानो करपाक सोदता, जाका लागून दिवाडे, ओल्ड गोवा आनी गोवा वेल्ला आनी कुंभारजुवा वाठारांतल्या लोकांचे पशुवैजकीय संदर्भांतल्यो गरजो पुराय जातल्यो. त्या भायर चिखले हांगासर आशिल्ले नवे पशुवैजकीय डिस्पेन्सरी बदलतले. ही सगळीं कामां पुराय करपा खातीर पशुसंवर्धन खात्याक 7 कोटी रुपयाची पुरवण केल्या. Speaker sir, Mapsa, Honda and Kutti Veterinary Hospital will also be upgraded with the manpower and equipment to cater to the various requirement of the veterinary procedure. I propose to launch the mobile veterinary clinic in Goa to cater the medical attention required by the animal across the state. Also, the state of menace will be tackled with the large-scale sterilization and vaccination program with the priority in a coastal belt and beaches. Fisheries. सभापती महोदय, नुस्तेमारी खात्याक 72 कोटी रुपयाची तरतूद केल्या. सभापती महोदय, एस्टुरियन फिश फार्म्स एला, ओल्ड गोवा हांगासरली सद्याची इमारत मोडून त्या जाग्यार नवी इमारत बांदपाचें काम ह्या वर्सा हातांत घेतले. ह्या वर्सा सावन राज्यांतल्या खाऱ्या उदकांत नुस्तें पोसपाक संदर्भात वेगवेगळी प्रगत तंत्रगिन्यान सुरवात करपाचोय प्रस्ताव हांव मांडटा. एक उपक्रम म्हणून ईज ऑफ डुईंग बिझनेस खाला म्हजें सरकार नुस्तेमारी जहाज मालकांक नुस्तेमारी जहाजाची नोंदणी संबंदांतल्या सगळ्या सेवांचो थेट प्रवेश मेळपा खातीर रियल क्राफ्ट पोर्टल एरवी ऑनलायन सेवा सक्षम करतले. सभापती महोदय, क्रॅब कल्चर, मसल्स कल्चर आनी स्वीट कल्चर आनी सीवीड कल्चर संवर्धना खातीर आशिल्ल्या आर्थीक मदत येवजणेत बदल करपाचोय प्रस्ताव मांडटा, जातूंत वर्टिकल कल्चर स्ट्रीम आनी हॉरिजेंटल कल्चर सिस्टम हातूंत बॉक्स क्रिएट बसोवपा खातीर नव्या तंत्रज्ञानात संकल्पनेचो आस्पाव जातलो. सभापती महोदय, केंद्र सरकारच्या आधारान हांव गोंयांत नोंद जाल्ल्या सगळ्या नुस्तेमारी जहाजाचेर दर्यादेगेर सुरक्षा तशेंच खोल दर्यांतल्या नुस्तेमारा खातीर सेक्युरिटी आनी कम्युनिकेशने खातीर ट्रान्सपॉन्डर लावपाचोय प्रस्ताव मांडटा. ह्या कामा खातीर अंदाजे 3.5 कोटी रुपया खर्च येतलो. सभापती महोदय, म्हज्या सरकारान प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा येवजणे खाला 41 कोटी खर्चाचो होलसेल फीश मार्केट बांदपाचो प्रकल्प हातांत घेतला आनी सप्टेंबर 2025 मेरेन तो पुराय जावपाचो आस्त आसा. म्हणजे सरकार सगळ्या पात्र नुस्तेकारांक थळाव्या लोकांक थेट नुस्तें विकपा खातीर इको फ्रेंडली फीश किऑक्स, मत्स्यवाहिनी 3 चाकी वाहनांय प्रदान करतले. Speaker sir, in order to provide the necessary infrastructure support for the fishermen, all the jetties in the state will be upgraded along with the maintenance of the hygiene and fish processing utilities. Also, I propose to provide the new fish seedlings to the fishermen to promote the aquaculture in the state. Handicraft, textile and coir. सभापती महाशय, हँडीक्राफ्ट, टेक्सटायल आनी कॉयरा खातीर 34 कोटी रुपयाची आर्थीक तरतूद केल्या. सभापती महाशय, म्हजें सरकार हस्तकला कारागिरा खातीर विश्वकर्मा कौशल्य योजना आनी स्वावलंबन योजना ह्या यशस्वीपणान चलयतात. पुणे हांगासलो कॉयर डिफेब्रीक प्लांट सुसज्ज करून थंय व्हड प्रमाणांत रोजगाराच्यो संदी निर्माण जातल्यो. तश्योच कुंभार कामाचें प्रशिक्षण दिवपा खातीर पोन्न्या मशिनाच्या बदल्यात नव्या आधुनीक यंत्राचोय बदल करून वेगवेगळ्या सजावटीची उत्पादकता आनी हेर जायत्या वस्तूंची उत्पादकाय वाडोवपाचो हांव प्रस्ताव मांडटा. सभापती महाशय, कुणबी कापडाक चालना दिवपा खातीर सरकारी मुळाव्या शाळांच्या विद्यार्थ्यांक गणवेशांत टप्प्याटप्प्यान कुणबी कपड्याचो आस्पाव जातलो. हे कापड हस्तकला विभागांतल्यान विद्यार्थ्यांक दिवपाचो असो आमचो यत्न आसा. सभापती महाशय, गोंय राज्यांतल्या PM Vishwakarma scheme यशस्वीरित्या चालीक लागल्यात. आतां मेरेन 34,000 येवन जवळपास 18,000 जाणांची नांवनोंदणी जाल्यार 4,000 उमेदवारांक पयल्या टप्प्याचें प्रशिक्षण जालां. 2,000 विश्वकर्मा रिणाचो अर्ज केला. ह्या अंतर्गत सध्या 1 कोटी रुपयाची रिणां वितरीत जाल्यात. सभापती महाशय, स्थानीक कुंभार आनी गणेश मूर्ती करपी लोकांक क्ले मिक्सिंग मशीन घेवपाक सबसिडी योजनेत हांव जाहीर करता. Development of the Kunbi craft विलेजचें काम हें उगवें सांगें हांगासर 2025 मेरेन पुराय जातलें. अंत्योदय, ग्रामोदय आनी सर्वोदय sector, social welfare. The allocation of the social welfare department is 562.60 crores. सभापती महोदय, सबका साथ सबका विकास ह्या बोधवाक्यान म्हजें सरकार ह्या वर्सा सगळ्या समाजात कल्याण योजनाचो लाव लोकांक दितले. ह्या वर्सा DSS ह्या योजने खातीर 400 कोटी रुपया, मुख्यमंत्री देवदर्शन ह्या योजने खातीर 8.5 कोटी रुपया आनी स्टुडंट स्कॉलरशीप ह्या खातीर 6 कोटी रुपयाची तजवीज केल्या. सभापती महाशय, बांबोळे हांगासर आसपी spinal cord injury rehabilitation centre हाका पॅलेटिव्ह केअर सेंटर ह्याच प्रमाणे अर्थसहाय्य दिवपाचें थारायलां. सभापती महोदय, अकाडमीकचो आदार घेवन गोवा हॅपीनेस इंडेक्स तयार करपाचो प्रस्ताव हांव मांडटा, जो राज्यांतल्या लोकांचो एकंदर बऱ्यापणाचो आनी जिणेंतल्या समाधानाचो मुल्यांकन करतले. अंदू समाज कल्याण खात्याच्या आनीक 21 येवजण्यो डिजिटल करून गोवा ऑनलायन पोर्टलाचेर ऑनबोर्ड करतले. Speaker sir, in order to provide the decent house to the backward classes, the Atal Asra scheme will be the revamped, wherein the model house will be allowed to the constructed to the certain specific cost by the contractors empaneled by the government, and the amount will be paid to the contractor instead of releasing to the beneficiaries. Speaker sir, there are the various legal dues, which is the small loans of the 5,000 to 10,000 extended by the Goa SC OBC Corporation since 1998. In order to settle this issue once and for all, waiver shall be the provided for all such loans extended to the various beneficiaries. Provisoria. प्रोविजोरिया आनीकूय घटमूट करपा खातीर आनी मुळावी बांदावळ आनीक सुविधा वाडोवपा खातीर 33 कोटी रुपयाची तरतूद केल्या. Department of the tribal welfare. सभापती महाशय, डिपार्टमेंट ऑफ the tribal वेलफेअरा खातीर 132 कोटी आर्थीक तरतूद केल्या. पर्यटकांक गांवगिऱ्या आनी पारंपारीक गोंयची जाणविकाय मेळची हाज्या खातीर आदिवासी संस्कृताय, खाण जेवण आनी परंपरेची संवसारीक पांवड्यार चालना दितले. सभापती महाशय, भगवान बिरसा मुंडा लक्षसिद्धी योजना ह्या नव्या योजनेच्या माध्यमांतल्यान एनईटी जेईए परिक्षेक बसपी पात्र विद्यार्थ्यांक 2 शैक्षणीक वर्साच्या कोचिंगा खातीर दर विद्यार्थ्याक ₹3 लाख मेरेन आमी अर्थसहाय्य मेळटलें. सभापती महाशय, ह्या आर्थीक वर्सा भितर सकयल दिल्ले प्रकल्प पुराय करपाचोय आमचो हावेस आसा. एनेक्शर जे हांगासर फोंडा, निरंकाल फोंडा, ताज्या उपरांत नावेली मायना, दवर्ली किल्ला, दवर्ली सालसेत, ताज्या उपरांत राशोल सालसेत, भिरोंडा पंचायत, पैंगिणी काणकोणा, ऑल टुगेदर 8 कोटी. सभापती महाशय, सकयल दिल्ले प्रकल्प ह्या वर्सा चालीक लागतले. पारोडा सालसेत, ताज्या उपरांत बोरी फोंडा, पिळगांव पंचायत आनी अशें मेळोन एकंदर टोटल 5 कोटीचे प्रकल्प आसात. सभापती महाशय, फर्मागुडी हांगासर ट्रायबल फ्रिडम फायटर्स म्युझियमा खातीर 15 कोटी खर्चून केंद्र सरकारच्या मदतीच्यान काम ह्या वर्सा सुरू जातलें. वुमन अँड चायल्ड डेव्हलपमेंट. सभापती महोदय, नारी शक्तीचो भोवमान करपाच्या हेतून म्हाज्या सरकारान इतिहासांत पयलेच खेपेक जेंडर बजेट फाटल्या वर्सा सावन सादर केल्लें, जातूंत 13 खात्याचो आस्पाव आसा. हेचो संकल्प फुडें चालू दवरून 39 खात्याचे gender budget settlement statement, sorry, gender budget statement तयार केला आनी हें जाहीर करपाक म्हाका अफाट खोस जाता की बायलां खातीर वट्ट खर्च अर्थसंकल्पाच्या आकाराच्या 17.4 कोटी, 17.4% आसा. सभापती महोदय, म्हाज्या सरकारान केंद्र सरकारच्या आधारान मेडशे हांगासर रित्या क्वॉर्टर्सांक 50 कैद्यांची क्षमता आशिल्लें एक शक्ती सदन बांदपाक सोदता. सभापती महाशय, गृह आधार येवजणे खातीर 248 क्रोर्स रुपयाची तजवीज केल्या आनी लाडली लक्ष्मी येवजणे खातीर 50 कोटीचे आंखून दवरल्यात. गोवा स्टेट वुमन्स कमिशन आनी चायल्ड लेबर कोर्ट अंदू घटमूट करतले. सभापती महोदय, ह्या वित्तीय वर्सा सावन गृह आधार आनी डीएसएस ह्या लाभार्थ्यांक मेळपी आधाराची प्रक्रिया सुवेवस्थीत जातली आनी दर म्हयन्याच्या 10 तारखे मेरेन लाभार्थ्याक तेंची रक्कम मेळटली हाची खात्री दिता. म्हाका फुडें सांगपाक खोस भोगता की म्हाज्या सरकारान गृह आधार येवजण ही प्रक्रिया पुराय डिजिटलायज केल्या आनी अर्जदारांक आतां थेट गोवा ऑनलायन पोर्टलाचेरूय अर्ज करपाक मेळटले. जून 2024 पर्यंत वर्साच्या पोशण ट्रॅकरच्या आंकडेवारी प्रमाण हेर राज्याच्या परस गोंयांत stunting, wasting and underweighting children हाचे सगळ्यांत उणे दर आसात. हेज्या वयल्यान राज्य सरकारच्या भुरग्यांक पोशक वस्तू दितात म्हणपाचें दाखयता. ह्या उपक्रमाक ह्या वर्साक 22 कोटी रुपयाची तरतूद केल्या आनी अंगणवाडी सेविकांचे आनी सहाय्यकांचे मानधन ह्या वर्सा सावन 1000 रुपयान वाडटलें. Empowerment of the person with disability. सभापती महाशय, the department of the empowerment of the person with the disability खातीर 29 कोटी अशी भरीव तरतूद केल्या. सभापती महाशय, दिव्यांगजना खातीर कार्यरत विद्यालय आनी संस्थांक मुख्यमंत्री दिव्यांग केंद्र वंदना योजना अंतर्गत इंट्रस्ट फ्री इन्फ्रास्ट्रक्चर लोन्स दिवपाचें आमी थारायलां. सभापती महाशय, दिव्यांगजना खातीर residential facilities, half way homes चलोवपी संस्थांक मुख्यमंत्री दिव्या निवास योजना ह्या अंतर्गत आमी अर्थसहाय्य दितले. दिव्यांगजनांक खाजगी आस्थापनांनी रोजगार मेळचो म्हणून मुख्यमंत्री सक्षम उद्योग योजना अंतर्गत आपल्या मनुष्यबळात कमीत कमी 5% लोक पर्सन विथ बेंचमार्क डिजाबिलिटी आसपी खाजगी आस्थापनांक विशेष इन्सेंटिव्हचें प्रायोजन आसतलें. सभापती महाशय, सांगपाक खोस जाता की एसेसेबल इंडिया कॅम्पेन अंतर्गत गोंयांत ₹9 कोटी खर्च करून 50 इमारती दिव्यांगजनांक सुलभ येवपाक वचपाक सुविधा ह्या वर्सा सुरू जातली. त्या भायर 200 शिक्षण संस्था भितर फिजिकल अँड डिजिटल एसेसिबिलिटी प्रकल्प पुराय जातले वा चालीक लागतले. सभापती महाशय, इंटरनॅशनल पर्पल फेस्ट 2025 गोंय राज्यांत आयोजीत जातले आनी त्या खातीर आमी 10 कोटी रुपयाची आर्थीक तरतूद केल्या. सभापती महाशय, दिव्यांगजना खातीर त्यांच्या कौशल्याच्या विकासा खातीर गोंयांत कंपोजीट रिजनल सेंटर सुरू करपाचें आमी थारायलां. सिव्हील सप्लाय. सभापती महोदय, नागरी पुरवठा खात्याक 58 कोटीची तरतूद आसा. सभापती महोदय, हांव कांय गुदावाचें आधुनीकरण करपाचोय प्रस्ताव दवरता. हातूंत कन्वेयर बेल्ट आनी फोर्कलिफ्ट सिस्टमाचो वापर करून गुदावांतल्या वस्तूंचो वाहतूक सुलभ करप, वेस्टेज कमी करप, तशेंच हातान हाताळपा खातीर लागपी वेळ आनी परिश्रम कमी करपाचोय आस्पाव आसतलो. सभापती महोदय, तालुक्यांतल्या नागरी पुरवठो गुदावांतल्यान सीसीटीव्ही कॅमेरे बदलून थंय आधुनीक तंत्रज्ञान प्रगत आसचे कॅमेरे बसोवपाचोय हांव प्रस्ताव दवरता. अन्नधान्याचें वजन, गुदावांतल्या सदांच कामाचो आढावो घेवप ह्या सारकी कामां करपा खातीर सॉफ्टवेअर प्रणाली वापरपाचोय प्रस्ताव दवरता. सभापती महोदय, म्हज्या सरकारान भारत सरकारच्या मदतीन आधुनीकरण आनी सुदारणे खातीर एक येवजण राबयतले. One nation one ration card ह्या प्रणाली खाला राष्ट्रीय पोर्टेबिलिटी घटमूट करून तंत्रज्ञान नेतृत्वाच्या सुदारणा हाडटले. म्हज्या सरकारान राज्यांतल्या सगळ्या 4,33,872 NFSA लाभार्थ्यां खातीर आशिल्ल्या अन्नधान्याचें फुकट वितरण करून गोंय राज्यांतल्या प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजनेच्या यशस्वी रित्या राबयल्या. Rural development. सभापती महाशय, the department of the rural डेव्हलपमेंटा खातीर 69 कोटी रुपयाची आर्थीक तरतूद केल्या. सभापती महाशय, 500 स्पेशल सेल्फ हेल्प ग्रुप आनी विलेज ऑर्गनायझेशन आमी निर्माण करतले. हातूंतल्यान एक प्रगल्भ सेल्फ हेल्प ग्रुप इकोसिस्टम तयार जावन संघटनात्मक बळकटीचेर लक्ष केंद्रीत करप सोंपें जातलें. गोंयांतल्या बँकांनी सेल्फ हेल्प ग्रुपाक क्रेडीट म्हणून 343.51 कोटी रुपया दिल्या आनी हे सेल्फ हेल्प ग्रुप आर्थीक स्वतंत्र आनी सस्टेनेबल लायवलीहूड हाचें एक प्रतीक आसा. सभापती महाशय, नॉन फार्म लायवलीहूड अंतर्गत 3,580 लखपती दिदी निर्माण करपाचो आमचो हावेस आसा आनी 400 सेल्फ हेल्प ग्रुप हांकां प्रत्येकी 110 लाख रुपया कम्युनिटी इन्व्हेस्टमेंट फंड आनी सेल्फ हेल्प ग्रुप सदस्यांक सुलभ आर्थीक मदत मेळची म्हणून क्लस्टर लेवल फेडरेशन स्तराचेर 2 महिला कॉपरेटिव्ह मल्टीपर्पज कॉपरेटिव्ह सोसायटी निर्माण जातल्यो. सभापती महाशय, स्टार्टअप विलेज एंटरप्रिनरशीप प्रोग्राम अंतर्गत सत्तरी, तिसवाडी, फोंडा, धारबांदोडा, सालसेत, मुरगांव आनी सांगें हांगा एंटरप्रिनरशीप इकोसिस्टम तयार करून ताका community entrepreneurship fund, bank linkage, Mudra loans हांचे कडेन जोडून दिवपाचो अभिनव उपक्रम आमी चालीक लायतले. सभापती महाशय, आजीव ग्रामीण एक्सप्रेस योजना अंतर्गत म्हज्या सरकारान पेडण्या, दिवचल, तिसवाडी, बार्देश, फोंडा, धारबांदोडा, काणकोण आनी केपें हांगासर सेल्फ हेल्प ग्रुपा खातीर म्हाल वाहतूक करपी 48 वाहनांक घेवपाक निधी दिवपाचो थारायला. टुरिझम सेक्टोरियल क्लस्टर अंतर्गत पेडणे आनी बार्देश तालुक्याचोय बी आस्पाव जातलो. अटल ग्राम डेव्हलपमेंट एजन्सी. सभापती महाशय, अटल ग्राम डेव्हलपमेंट एजन्सी मार्फत आमी सांगें हांगासर स्ट्रॉबेरीचें पीक घेवप, आंब्याची ग्राफ्ट वितरीत करप आनी पडीक जमनी लागवडी खाली हाडप अशा कामांक अशी कामां हातांत घेतल्या. ह्या वर्सा 30 हेक्टर पडीक जमीन लागवडी खाली हाडपाक आमी यशस्वी जातले. कॉपरेशन. सभापती महाशय, सरकार सहकार खात्याक 39 कोटीची तरतूद केल्या. Speaker sir, the United Nations General Assembly has declared 2025 as the International Year of Cooperatives, to be celebrated under the theme of Cooperative Build a Better World. म्हणजे सरकार सहकार से समृद्धीचें स्वप्न साकार करपा खातीर सगळ्या सहकारी संस्थांनी गतिशील आर्थीक संस्था संस्था करपा खातीर सगळे तशेंच तरेचे यत्न करतले. सगळ्या वंचीत आनी सेवा मेळूंक नाशिल्ल्या गांवच्या वळख पटोवन गांवगिऱ्या लोकां खातीर फक्त उप सेवा मेळूंक नाशिल्ल्या गांवची वळख पटोवन गांवगिऱ्या लोकां खातीर फक्त उपजिविकेची संदीच न्हय तर समुदाय आधारीत दृश्टिकोन वरवीं आर्थीक सुरक्षतेचें जाळें उपलब्ध करून दिवपा खातीर नव्या बहुउद्देशीय प्राथमीक शेती पत सहकारी संस्था, प्राथमीक दूद सहकारी संस्था आनी प्राथमीक मत्स्य वेवसायीक सहकारी संस्थांची सतवणूक करतले. सभापती महोदय, सहकार से समृद्धी मिशन चलना दिवपा खातीर एक पावल म्हणून म्हजें सरकार पॅक्स Internet connectivity सुदारूंक पावलां उखलतले. दूद संस्थाक सौर उर्जा चलपी ईव्ही चार्जिंग स्टेशन सुरू करपाक प्रोत्साहन दितले. बहुउद्देशीय पॅक सौर उर्जा चलोवपी कोल्ड स्टोरेज युनिट्स उबारणे खातीर पाठबळ दितले. बुडीत कर्ज म्हणून जाहीर केल्ल्या शेती संबंदीच्या कर्जा खातीर शेअर भांडवल पॅक्स खातीर शिक्षण मॉड्युल्स विकसीत आनी प्रसारीत करपा खातीर सहकारी वांगड्याचें वेवस्थापन आनी कार्यक्षम कौशल्य वाडोवपा खातीर आनीकूय सहकारी संस्थांच्या तरणाट्याक मेंबरा खातीर अभ्यास दौरे सहज करप साबार उपक्रम राबयतले. Speaker sir, the core banking solution for the entire cooperative sector and banking across the state will be implemented from this year, which will ensure financial inclusion, bring the state of the art banking technology to all the cooperative banks and offer the debt cards, UPI and net banking services, reaching even the remotest corner of the state. Housing. My government will introduce the comprehensive housing policy for providing the affordable housing for our Goans through the Goa Housing Board. Land and revenue sector. Revenue. सभापती महाशय, महसूल खात्यासाठी 134.41 कोटीची आर्थिक तरतूद केल्या. सभापती महाशय, राज्यांतल्या तिसऱ्या जिल्ह्याच्या निर्मितीचो सोपस्कार यंदा पूर्ण पूर्ण सभापती महाशय, राज्यातल्या तिसऱ्या जिल्ह्यातील निर्म्याचे सोप निर्मितीचे सोपस्कार यंदा पूर्ण केले जातील. सभापती महाशय, Goa Regularisation of the Unauthorised Construction Act 216मध्ये आवश्यक ते बदल करून शहरी भागात 1000 स्क्वेअर मीटर आणि पंचायत क्षेत्रात 600 स्क्वेअर मीटरपर्यंत क्षेत्रफळ असलेले बांधकामाचे रेग्युलरायझेशन करण्यात येईल. पूर्वापार या भूमीत वास्तव्य करून असलेल्या परंतु जमिनीवर मालकी हक्क नसणाऱ्या गोमंतकीयांना त्यांच्या न्याय हक्कानुसार जमिनीचे मालकी हक्क देण्यासाठी माझे सरकार धोरण आखण्याचे जाहीर करत आहे. सार्वजनिक सेवांना अधिक चालना देण्यासाठी तसेच फायलिंगची देखरेख आणि ट्रॅकिंग व्हावे या हेतूंनी दोन्ही जिल्ह्यातील कार्यालयामध्ये ई ऑफिस प्रणाली सुरू केली जाईल. दोन्ही जिल्हाधिकाऱ्यांनी कार्यालयातील प्रशासन प्रक्रिया सुलभ आणि समान व्हाव्यात या दृष्टीने दोन्ही ठिकाणी ISO certification करण्याचे कार्य यंदा पूर्ण केले जाईल. सभापती महाशय, भूरूपांतर संबंधी प्रकरणे, अनधिकृत बांधकामाचे नियमितीकरण करणे, फॉरेस्ट राईट कायद्याअंतर्गत दाव्याचे कालबद्ध निराकरण यासाठी माझ्या सरकारने आवश्यक पावले उचलली आहेत. कुळ मुंडकार हक्क प्रकरणे, त्यासंबंधी अपील, म्युटेशन इत्यादीचे कालबद्ध निराकरण व्हावे या दृष्टीने सगळ्या महसूल अधिकाऱ्यांना आम्ही शनिवारी विशेष सुनावण्या घेण्यासंबंधी निर्देशित केले आहे. या समस्यांचे निराकरण करण्यासाठी एक समान SOP लागू करण्याचाही माझा प्रस्ताव आहे. गोवा रिहॅबिलिटेशन बोर्डला विशेष सहाय्य देऊन बळकटी देण्याचा आमचा प्रयत्न आहे. विस्थापितांचे योग्य पुनर्वसन करताना या संस्थेच्या ताब्यातील जमिनी आणि इमारतीच्या माध्यमातून महसूल वाढीचीही शक्यतेचा वेध घेतला जाईल. Settlement and land records. सभापती महोदय, सेटलमेंट अँड लँड रिकॉर्ड्स या विभागाक 40.23 कोटी रुपयाची तजवीज केल्या. भारत सरकारच्या ह्याच्या जोड पावलान तीन शहरांनी म्हळ्यार पणजी, मडगांव आनी कुंकळे हांगासर नवे रिकॉर्ड्स ऑफ रायट्स तयार करतले. सभापती महोदय, डिजिटल इंडिया लँड रिकॉर्ड्स मॉडर्नायझेशनचो प्रोग्रामा खाला हांव पेडण्या, म्हापसा, केपें, काणकोण आनी धारबांदोडा हांगासर आधुनीक रिकॉर्ड रूम स्थापन करपाचो प्रस्ताव दवरता. म्हापसा, डिचोली, काणकोण, पेडण्या, फोंड्या, मुरगांव आनी सालसेत हांगासर आशिल्ली लँड सर्वे कार्यालयां स्थलांतरीत करपाचो लेगीत प्रस्ताव आसा. टावन अँड कंट्री प्लॅनिंग. सभापती महोदय, ह्या खात्या खातीर 37 कोटी रुपयाची तरतूद केल्या. सभापती महोदय, फुडारांत येवपी बेकायदेशीर बांदकामाचेर आळाबंद हाडपाच्या हेतून एका वर्सा भितर पुराय राज्याचें जिओ मॅपिंग जातलें. म्हज्या सरकारान म्हापसा आनी पणजे खातीर ऑनलायन डेव्हलपमेंट प्लॅन ODP तयार करता आनी तेचें काम निमाण्या पावंड्याचेर आसा. Speaker sir, in order to have the better planning prospect, the steering committee of TCP department will be strengthened by involving the multiple stakeholders, including the head of the government department, who are crucial in the planning of the aspects of the state government. Further, the approval of the mega residential commercial project shall be decided by this committee and the decision taken by the steering committee shall be binding on all the department. An assessment of the carrying capacity of the state will be carried out and the planning will be accordingly done in order to achieve the goal of Vikasit Goa and Vikasit Bharat 2047. Home and law and order. Police. सभापती महोदय, पुलीस खात्याक 1100 कोटी रुपयाचें वांटप आसा. तातूंतले 1057 कोटी रुपयाचो महसूल खर्चा कडेन आनी 42 कोटी रुपया भांडवल खर्चा खातीर आसात. सभापती महोदय, पुलीस खात्याक बळगें बळगें दिवपा खातीर पिंक फोर्स गाडयो, चार फॉरेन्सीक गाडयो तशेंच एमर्जन्सी रिस्पॉन्स उणो करपा खातीर गरजेचो उपकरणां आनी थ्री न्यू क्रिमिनल लॉज चालीक लायतले. पुलिसाच्या न्यायालयीन पट्ट्याक 30 अतिरिक्त मनीसबळ दिवन फॉरेन्सीक युनीट आनीक घटमूट करतले. तशेंच चांदोर हांगासर पुलीस स्टेशन स्थापन करपाचोय हांव प्रस्ताव मांडटा. Speaker sir, Goa Police has successfully launched the Artificial Intelligence AI and Machine Learning Lab focused on development of the cutting edge AI-based crime investigation, which is an accelerated tracking and criminal helping to solve the cases faster and accurately. A radical contents analyzers has also been developed to counter the online radicalizations and prevent the extremist propaganda. Goa Police has also carried out the large scale of the tenant verification across the state in order to keep the law and order situation in control. Speaker sir, we also intend to set up the Center of Excellence Cyber Security in the state of Goa. A Goa vehicle authentication system shall be the implemented to regulate the vehicular movement efficiently and also ensure the road safety and compliances to the traffic laws. Through this system, the once essential document of the vehicle is verified digitally at the check post. QR code shall be generated, which when displayed on the vehicle shall not be subjected to be the repeated check at the multiple points, preventing the inconvenience to the tourist and facilitating the smooth travel. सभापती महोदय, पुलीस खात्याच्या इन्फ्रास्ट्रक्चराचे प्रकल्प पुराय जावचे आनी फुडल्या आर्थीक वर्सा येवपी प्रकल्प हाची म्हायती सकयल दिल्ल्या प्रमाण: Construction of the new police headquarters at Panaji, construction of the coastal police security Chapora, new police station Quepem, ताज्या उपरांत police station at the Terekhol Pernem आनी new building at the Fatorda police station, police station Maina Curtorim, police station at Sanguem, police outpost at Keri आनी new police station at the Talpade. सभापती महोदय, आर्लेम फातोर्डा, आल्तिनो मायणा, कुर्तो आनी कुर्तोरीम हांगासर 110 बी प्लस आनी सी प्रकारच्या क्वॉर्टर्साचें काम ह्या वर्सा सुरू जातलें. ह्या कामाक 50 कोटी रुपया खर्च येतलो. जेल्स. सभापती महोदय, तुरुंगा खातीर 34 कोटी रुपयाचें वांटप केल्लें आसा. सभापती महोदय, कोलवाळ मध्यवर्ती बंदखणीत कैद आशिल्ल्या कैद्यां मदीं सुदारणा हाडपा खातीर बायलो कैद्या खातीर मसालो grinding unit, smart card, पे फोन सेवा, इग्नू अभ्यासक्रम केंद्र अशी वेगवेगळे उपक्रम म्हाज्या सरकारान सुरू केल्ले आसात. ह्या सुदारणा प्रक्रियेचो एक भाग म्हणून सेमी ओपन तुरुंग संकल्पना राबोवपाचो म्हाज्या सरकाराचो संकल्प आसा, ज्या वरवीं निवडक कैद्यांची शेती, पेट्रोल पंप, वॉशिंग सेंटर अशा जाग्यांचेर सुपरवायझरच्या देखरेखी खालील काम करपाच्यो परवानगी दितले. हाका लागून ह्या कैद्यां मदीं मुखेल प्रवाहात मिसळपाची संद प्राप्त जातली. सभापती महोदय, कोलवाळ हांगासल्या बंदखणीच्या आधुनिकीकरण डिसेंबर 2025 मेरेन पुराय जातलें, ज्याच्या खाला आधुनीक उपकरणां आनी आधुनीक काळातील सुरक्षा वाडोवपा खातीर बंदखणीत गरजेचे आशिल्ले उपकरणां हाची वेवस्था आसतली. Fire and Emergency Services. Speaker sir, the allocation of the Fire and Emergency Services Department is rupees 1,000, 100, sorry, 129.21 crores. The department will be the strengthened by providing the modern firefighting equipment such as the water tenders, turntable ladders, and hazardous material response vehicle. This will enhance the disaster response capabilities and reduce the response time to emergencies and disasters. Speaker sir, fire station at the Valpoi will be inaugurated soon and the fire station at the Electronic City, Tuem, Bicholim and Vasco will be completed this year. Prosecution. सभापती महोदय, प्रोसिक्युशन खात्याक दिल्लें वांटप 23 कोटी रुपया इतलें आसा. सभापती महोदय, त्रीन क्रिमिनल लॉ यशस्वी चालीक लावपा खातीर अधिकारी पावंड्याचेर चड पदां तयार करून प्रोसिक्युशन खातें घटमूट करपाचो प्रस्ताव हांव मांडटा. दर एक जिल्ल्यांत जिल्लो संचालनालय स्थापन करपाच्या वांगडाच वकिला खातीर आमी ई लायब्ररी स्थापन करतले. सैनीक वेलफेअर. सभापती महोदय, राज्य सैनीक महामंडळाक 2 कोटी 65 लाख रुपयाचें वांटप आसा. सभापती महोदय, गॅलंट्री पुरस्कारांचे चक्रमाळे अंतर्गत मेळोवपी अनुदानाच्या आर्थीक वर्सा सावन वाडोवपाचोय प्रस्ताव हांव मांडटा. Publicity, art and culture and language. Speaker sir, under Rule 16, clause 1, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by one hour. The motion is before the House. Those who favor may say ayes, those against may say no. Ayes have it, ayes have it. The duration of sitting of the House extended by one hour. Thank you, Speaker sir. Information and Publicity. सभापती महाशय, माहिती आणि प्रसिद्धी खात्याक ह्या वर्सा 111.62 कोटीची तरतूद केल्या. सभापती महाशय, गोंयांत दर वर्सा राष्ट्रीय आनी अंतरराष्ट्रीय ख्यातीच्या कलाकारांचे कार्यक्रम जावचे म्हणून अशे कार्यक्रम जंय जंय 2500 पेक्षा चड प्रेक्षकांची उपस्थिती अपेक्षीत आसा, ताका लागपी विवीध खात्यांचे शुल्क 1 लाख रुपया मेरेन मर्यादीत आसतलें. अशा कार्यक्रमांक मंजुरी दिवपा खातीर सेक्रेटरी इन्फॉर्मेशन अँड डिपार्टमेंट यांच्या अध्यक्षते खाला विवीध संबंदीत खात्याचे अधिकारी सदस्य म्हणून आसपी समिती स्थापन जातली. ह्या भायर अशा कार्यक्रमांक आसपी तिकेटीचेर एसजीएसटीच्या 50% रिफंड दिवपाचोय हांव जाहीर करता. त्याच प्रमाण गोंयांत थीम पार्क स्थापन करपाच्या खातीर गुंतवणूकदारांक वेगवेगळे प्रोत्साहन दितले. सभापती महाशय, तरणाट्यां मदीं पत्रकारिते बद्दल रुची निर्माण जावची म्हण सरकारी महाविद्यालयान जर्नलिझम क्लब आमी प्रोत्साहीत करतले. ह्या भायर ह्या खात्या मार्फत प्रत्येक पत्रकारिता आस्थापनाक एक एप्रेंटीस खातीर आशीक आर्थीक मंजुताय बी करपाची आमी थारायलां. सभापती महाशय, सेवानिवृत्त जाल्ल्या पत्रकारांक मेळटा त्याच धर्तीचेर निधन पाविल्ल्या पत्रकाराच्या कुटुंबाकूय बी पुराय फॅमिली पेन्शन दिवपाचें आमी थारायलां. सभापती महाशय, राज्य माहिती आयोगा खातीर स्वतंत्र इमारत बांदपाची प्रक्रिया आमी सुरू करपाचें थारायलां. Speaker sir, henceforth the Department of the Information and Publicity shall be publish a calendar of all the major government as well as the private programs, which shall be the ready to refer to the public and tourists for planning their schedule. The calendar for this year is enclosed in Annexure L to this speech. Speaker sir, my government will notify the state advertisement policy shortly for conducting the state film festival, and if the ESG has been provided with an increased support of rupees 20 crores. Archives. सभापती महोदय, आर्काइव्स खात्याक 25-26 ह्या वर्सा खातीर वट्ट 25 कोटी रुपयेची तरतूद केल्या. सभापती महोदय, गोंयचे दायज आनी कला संबंदी वेगवेगळ्या एजन्सी कडेन आशिल्ल्या सगळ्या ऑडियो कॅसेटचो आनी हेर संबंदीत साहित्याचें संकलन करपा खातीर आनी एकाच सुवातेर सांठोवन दवरपा खातीर Goa State Audio Visual Archives स्थापन करपाचोय हांव प्रस्ताव मांडटा. सभापती महोदय, गोंय भौशीक नोंदी कायदो चालीक लावपाच्या हेतून आर्कायव्स खात्याच्या अधिपत्या खाला 1 कोटीची तजवीज करून नोंदी संवर्धन, नोंदीचें डिजिटलीकरण आनी नोंदी अधिकाऱ्याक प्रशिक्षण दिवप, केमिकल खरेदी करपाक आनी प्रयोगशाळा स्थापन करपाक अश्यो साबार गजाली करतले. सभापती महोदय, आमचो आदलो समाज, संस्कृताय आनी राजकारण हाची नोंद आशिल्ल्या हँडरिटन स्क्रिप्ट राखण करपाच्या हातून हांव एक खाशेलें विंग स्थापन करपाचो प्रस्ताव मांडटा. सर्वेक्षणांतल्यान स्क्रिप्ट सोदून काडप आनी सर्वेक्षणा उपरांत ताजें डिजिटलायज पद्दतींत संवर्धन करप आनी कार्यशाळा, प्रशिक्षण शिबिरां आनी परिसंवाद हांच्या माध्यमांतल्यान जागृताय निर्माण करप अश्यो साबार गजाली हें विंग करतलें. Speaker sir, my government intend to set up Goa State Mission for Manuscript with a vision of the innovative research initiatives to undertaken survey of the manuscript and its conservation by using the advanced technologies to carry forward the Gyan Bharatam vision of the Honorable Prime Minister Narendra Modi ji. My government has also undertaken the production and an animated film series on the Goan freedom struggle. which will be the released this year. Archaeology. सभापती महाशय, डिपार्टमेंट ऑफ the archaeology खातीर 47 कोटी रुपयेची आर्थिक तरतूद केल्या. सभापती महाशय, ह्या खात्या अंतर्गत एक खास कृती दल स्थापन करून गोंय राज्यांतल्या स्मारक स्थळां आनी अवशेश हांचे सर्वेक्षण अहवाल, संकलन, दस्तऐवज इत्यादी संवर्धन करपाक मुख्यमंत्री गोंयचें दायज संकलन योजना हांव जाहीर करता. सभापती महाशय, 3.6 खर्चून साखळी किल्लो आनी 3 कोटी रुपया खर्चून खोर्जुवे किल्लो हाचें संवर्धन करपाचें आर्थीक वर्सा पूर्ण जातलें. Speaker sir, the museum at the Mhalsa Narayani temple at Verna will be completed this year. सभापती महाशय, सकयल दिल्ले प्रकल्प आमी चालीक लावपाचें थारायलां. It is an restoration of the Colvale fort, Bardez. It is an implementation of the heritage policy 2025 for the Goa state, the construction of the Saptakoteshwar temple, Diwar, Tiswadi, development of the museum temple setup, Goa Punyabhumi, Gomantak, at Verna, development of the Chandor heritage village, Chandor, and development of the Kudne heritage circuit and restoration of the Chapora fort, 3 कोटी, restoration of the chapel, Mont old Goa, त्याचबरोबर restoration of the Jain Basti, Bandora, Cabo de Rama fort आनी restoration of the Marmagoa fort, सगळें मेळून 71 कोटी रुपया. गोवा गॅझेटर. सभापती महाशय, गोवा गॅझेटरा खातीर 1.5 कोटीची तरतूद केल्या. तज्ञांच्या मार्गदर्शना खाला स्टेट अटलास ऑफ गोवा करपाचें काम आमी हाती हाती हातात घेवपाचें थारायलां. राजकीय इतिहास, सोशल मायग्रेशन, आर्थीक परिस्थिती, लोकसंख्या हाचो लेखाजोखा आसपी तालुका लेवल गॅझेटर्स तयार करपाचो हांव जाहीर करता. प्रायोगीक तत्वाचेर उत्तर आनी दक्षिण अशा दोनूय जिल्ल्यांत एक एक तालुको ह्या वर्सा आमी वेंचतले. भारत सरकारान गोंय राज्या खातीर ट्रायबल गॅझेटर तयार करपा खातीर 15 लाखाची रक्कम मंजूर केल्यात हें सांगता आसतना म्हाका खोशी जाता आनी येवपी वर्सा सावन ह्या संबंदी आमचें काम सुरू जातलें. सभापती महोदय, महाशय, ऐतिहासीक दस्तऐवज सोंपेपणान उपलब्ध जावचो म्हणून पोर्तुगीज भाशेंतले दस्तऐवज इंग्लीश आनी स्थानीक भाशेंतल्यान अणकार करपाचोय आमी थारायला. Art and culture. सभापती महोदय, कला आनी संस्कृती खात्याक 245 कोटी रुपयाची तरतूद केल्या. गोंयची कला आनी सांस्कृताय चित्रीत करपी थळावे ग्रुप्स हांगा संवसारभरांत गोंयचें खाशेलें सांस्कृतीक दायज दाखोवपा खातीरय बी आदार दितले. सभापती महोदय, संगीत, नाच, तियात्र, दृश्य कला, साहित्य आदी मळार विद्यार्थ्यांक ताची प्रतिभा आनी कला कुशळटाय हाचें प्रदर्शन घडोवपा खातीर म्हणजे सरकार गोवास लिटल स्टार ही कार्यावळ सुरू करतले. फुडल्या वर्सा सावन गोंयच्या पारंपारीक रणमाले, कालो हाचेर संग्रह तयार करपाचोय प्रस्ताव हांव मांडटा. सभापती महोदय, कुडचड्याच्या रवींद्र भवनाच्या दुसऱ्या टप्प्याचें उक्तावण ह्या आर्थीक वर्सात जातलें आनी बार्देसच्या कलाकारांक बरी सुविधा दिवपा खातीर हनुमान नाट्यगृहाचें नुतनीकरणाचें काम आमी हातांत घेवपाचें थारायलां. सभापती महोदय, सत्तरी, पेडणे आनी सांगें हांगा रवींद्र भवनाची थापणूक करपा खातीर आर्थीक वर्सा 25-26 ह्या बुन्याद घालपाचो प्रस्ताव म्हाजें सरकार मांडटा. साकवाळे हांगाचें रवींद्र भवन रोखडेंच लोकां खातीर सुरू जातलें. Museum, the allocation of the department of the museum is 14 कोटी रुपया. Speaker sir, the existing building of the Goa State Museum will be upgrade and the construction of the new building the housing the Goa State Museum will be the commence from this year. I also propose to dedicate the gallery to display the paintings of Sri Mario Miranda in the Goa State Museum. Official language. सभापती महोदय, राज्यभाशा खात्याक 15 कोटी रुपयाची तरतूद केल्या. थळाव्या भाशेच्या मळार उत्कृश्ट कामगिरी करपी लोकांक दिवपाच्या पुरस्काराचो बॅकलॉग म्हज्या सरकारात भरून काडला. म्हज्या सरकारान हें खातें घटमूट केलां आनी प्रशिक्षण, सेमिनार आनी कोंकणींतल्यान अणकार अशे साबार उपक्रम राबयत आसात. गोवा कोंकणी अकादमी, गोवा मराठी अकादमी, तालगादो कोंकणी अकादमी, कोंकणी भाशा मंडळ आनी कोंकणी परिशद हांकां निधी दिवपा खातीर 6.5 कोटीची तरतूद केल्या. सरकारी कामकाजात कोंकणी भाशेचो वापर वाडचो म्हणून हांव समिती स्थापन करपाचें जाहीर करता. ही समिती सगळे सरकारी अर्ज, पत्र वेव्हार हेजो मॉडल फॉर्मेट्स कोंकणी भाशेंत तयार करून जनतेक उपलब्ध करून दितली. स्पोर्ट्स अँड युथ अफेर्स. सभापती महोदय, खेळां आनी युवा वेव्हार खात्याक वट्ट 202 कोटी रुपयाची तरतूद केल्या. सकयल दिल्लीं कामां ह्या वर्सा आमी पुराय करतले. Playground development at a Madkai, Madkai, Netulle, परत वेल्ला, मांद्र्या, सडा, वास्को, गिरदोली, पारोडा आनी Cumbarjua. Football development at the Shirley, Colva. Sports complex at the Curtorim, Benaulim आनी cricket pitch at the Cuncolim. सभापती महोदय, राज्यभरांतल्या वेगवेगळ्या सुवातींनी आशिल्ल्या खेळां सुविधेच्या पुराय क्षमतेन प्रॉडक्टिविटीचो वापर जातलो. सभापती महोदय, म्हज्या सरकारान फोंडें आनी सांखळी हांगासर 2 खेलो गोवा सेंटरची स्थापना केल्यात. फुडल्या आर्थीक वर्सा सावन आनिकूय केंद्रां आमी स्थापन करतले. लॉ अँड ज्युडिशरी लॉ. सभापती महोदय, कायदो आनी नगरपालिके खातीर एकशे न्यायपालिके खातीर सॉरी न्यायपालिके खातीर 107 कोटी रुपयाचो वांटप केला. सभापती महोदय, म्हज्या सरकारान सगळे कॉसी ज्युडिशियल प्रक्रियाकरणाचें कॉम्प्युटरायझेशन आनी डिजिटलायझेशन करपाचो एक प्रगतीशील प्रकल्प सुरू केला, ज्याचो हेतू त्याच्या कार्यपद्दतीक बदल हाडप आनी कार्यक्षमता वाडप हो आसा. सुरवेक 6.88 कोटीचे रुपयाचो खर्च ह्या उपक्रमाक येतलो. हो उपक्रम पारदर्शक, जापसालदार आनी नागरिकांक अनुकूल न्याय वेवस्था स्थापीत करपाचो यत्न करतलो. तशेंच प्रक्रिया सुलभ करपा खातीर आनी निकाल सुदारपा खातीर तंत्रगिन्यानाचो वापरूय जातलो. सभापती महोदय, म्हज्या सरकारान हालींच मेर्शे हांगासर एक अत्याधुनीक डिस्ट्रिक्ट आनी सबॉर्डिनेट न्यायालय संकुलाचें उक्तावण केलां. तातूंत आधुनीक सुविधां सज्ज आशिल्ले 19 कोर्ट हॉल तशेंच ऑडियो व्हिडियो आनी आभासी व्हर्च्युअल आयकुपी सुविधाय आसा. हो ऐतिहासीक प्रकल्प जो अंदाजे 200 कोटी रुपया खर्च करून पुराय जाला, तो न्यायालयीन उदरगत करपा खातीर मुळावी बांदावळ आनी नागरिकांक बेगिनात बेगीन न्याय मेळोवन दिवपाच्या सरकारान वचनबद्धतेच्या चेर भर दिता. तशेंच मडगांवांत नव्या नागरी आनी फौजदारी इमारती न्यायालयाची इमारत डिसेंबर 2025 मेरेन पुराय जातली. नोटरी सर्विसीस. सभापती महोदय, नोटरी सेवे खातीर 52 कोटी रुपयाची तरतूद केल्या. सब रजिस्टर उप कार्यालयाक भेट दिवपी लोकांक सुखद आनी आधुनीक सुविधा दिवपाच्या हेतून बार्देज आनी दिवचल तालुक्यांत 2 आदर्श कार्यालयां स्थापन करतले. Miscellaneous public grievances. सभापती महोदय, पब्लीक ग्रिव्हन्सीस खात्या खातीर 4 कोटीची तजवीज केल्या. सभापती महोदय, म्हजें सरकार नवो मोबायल ॲप तयार करपाच्या प्रक्रियेंत आसा, ज्यात सामान्य लोकांक आपल्यो कागाळी तक्रार नोंद करपाक मेळच्यो. Time bound delivery of the public service ॲक्टच्या कायदेशीर तरतुदी खरपणान अंमलबजावणी करपा खातीर एक नवें पोर्टल सुरू करतले. संबंदीत खात्यांनी ज्या लोकांक ताचे सेवा मर्यादीत वेळा भितर दिवंक ना, अशा लोकांक ह्या पोर्टलाचेर आपल्यो कागाळी तक्रार नोंद करपाक शकतले. सभापती महोदय, म्हज्या सरकारान 15 ऑगस्ट 2024 मेरेन मुख्यमंत्री हेल्पलायन 9319828581 ही सुरू केल्ली आनी ह्या वर्सा सावन म्हज्या सरकारान राज्यांतल्या उरिल्ल्या सगळ्या खात्यांक ऑनबोर्ड करतले. ह्या सभागृहाक सांगपाक म्हाका खोस भोगता की सीएम हेल्पलायनीचेर नोंद जाल्ल्या 1053 कागाळी मदल्या 96% कागाळी सुटाव्यो केल्यात. Painting and printing and stationery. सभापती महोदय, प्रिंटींग अँड स्टेशनरी खातीर 27 कोटी रुपयाची तरतूद केल्या. सभापती महोदय, आयडीसीन दिल्ल्या जमनीत प्रिंटींग प्रेस स्थलांतरीत करपाची प्रक्रिया ह्या वर्सा सुरू जातली, जातूंत अत्याधुनीक प्रिंटींग यंत्रां आनी एडवान्स डिझायनिंगची साधनांय आसतली. IT मुळाव्या साधन सुविधाचो दर्जो वाडोवपाचो प्रमाणीत आनी अप्रमाणीत अर्ज ऑनलायन जारी करपा खातीर आमी ऑनलायन इन्व्हेंटरी मॅनेजमेंट सिस्टम चालीक लायतले, जाका लागून इंडियन वेवस्थापन प्रक्रिया सुटसुटीत जातली आनी जाका लागून सरकार आनी सामान्य लोकांक छापिल्लें साहित्य बेगीनात बेगीन मेळटलें. लॉटरीज. सभापती महोदय, लहान बचत आनी लॉटरी खात्याक 39 कोटी रुपया दिल्यात. सगळ्यो राज्य लॉटरी चालू आसात आनी राज्य खात्या कडल्यान वर्सुकी 25 कोटी रुपयेची येणावळूय मेळटा. एक्सायज. सभापती महोदय, अबकारी खात्याक 30 कोटी रुपयाची तरतूद केल्यात. गोंय राज्यांत विकपाक येवपी सोऱ्याच्या खरेपण प्रामाणीक करपा खातीर आनी पॅक केल्ली सोऱ्याची बाटली, डबे ट्रॅक करपा खातीर अशा सगळ्या साहित्याचेर ह्या वर्सा सावन होलोग्राम मार्कर बसोवपाचो प्रस्ताव हांव मांडटा. ह्या मार्कराक लागून उत्पादनाचो पावणो ते गिरायका मेरेन गिरायक पावा मेरेन हालचालीचेर लक्ष उरतलें. कॉर्पोरेशन अँड ऑटोनॉमस बॉडी. वेगवेगळ्या क्षेत्राक आनी उद्देशाक पाळो दिवप सरकाराची जायतीं महामंडळां आनी संस्था आसात, पूण ह्या सगळ्या संस्थांक भौसांचो सगळ्यांत बरी सेवा करप एक सामान्य ध्येय दवरून वावुरतात. ह्या सगळ्या संघटनांक स्वयंपूर्ण जावपाक ह्या प्रवाहात साकार सरकारा वांगडात येवन राष्ट्र निर्मिती कार्यावळीक योगदान दिवपाक हांव उलो मारता. The allocation for the same some major corporation and autonomous bodies is enclosed in annexure K. Part B. सभापती महाशय, आतां हांव कराच्या संबंदी प्रस्तावा कडेन वता. फाटल्या कांय वर्सां सावन सामान्य मनशाचेर हांवें करवाडीचो भार घालूंक ना. महसूल गळती आडोवप, बनावट लाभार्थ्यांची नांवां घाळप, सक्त अंमलबजावणी ह्याच माध्यमांतल्यान आमी रेव्हेन्यू सरप्लस जावन अंत्योदय तत्वाचेर गोंयच्या जनतेच्या आकांक्षाची पुर्तता करतात. ह्याय वर्सा गोंयच्या जनतेक कसल्याच वाडीव कराचो भार आसचो ना. सभापती महाशय, अनुपालनाचो भार कमी करपाच्या दिशेन एक पावल हांव वॅट कायद्यांत सुदारणा प्रस्तावीत करता. ह्या सुदारणेक लागून 2500 ल्हान वेपाऱ्यांक कॉम्पोजिशन स्किमी खातीर वार्षीक ऑप्शन दिवपाची आवश्यकता आसची ना. डिलर स्वइच्छेन भायर सरपाची इच्छा व्यक्त करिना वा ताची उलाढाल पात्रता मर्यादे पेक्षा चड जायना तेन्ना मेरेन ह्या पर्यायाची वैधता कायम आसतली. उद्योगीक संघटनेक विनंती प्रमाण वॅट लिगसी डिस्प्यूट सुटावो करपा खातीर वन टायम सेटलमेंट येवजण रिइंट्रोड्यूस करपाचो हांव प्रस्ताव दवरता. सभापती महाशय, सोऱ्याच्या एक्सायज आनी वॅट हाचेर खूब अशे कर भरपाक पडचे न्हय म्हणून, तशेंच is of doing business आनी कॉम्प्लायन्सीस बर्डन उणो करपा खातीर हांव विवीध एक्सायज ड्युटी स्लॅब एकठांय करून चडांत चड 5 स्लॅब मेरेन रॅशनलायझेशन करपाचोय प्रस्ताव मांडटा आनी तशेंच सोऱ्या खातीर सिंगल पॉयंट टॅक्सेशन सुरू करपाचो प्रस्ताव मांडटा. हाच्या फुडें एक्सायज ड्युटी दर वर्सा नव्यान अधिसूचीत जातली. सभापती महाशय, रियल इस्टेट क्षेत्राक तेंको दिवपाच्या नजरेन इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्स 2 टप्प्यांनी भरपाची सवलत मेळटली. पयलो टप्पो म्हटल्यार टॅक्निकल क्लियरन्स घेतना 50% आनी उरिल्ले 50% रक्कम ऑक्युपन्सी मेळटना भरपाची सुविधा आसतली. तशेंच नागरिकांक पेनल्टी भरनासतना transfer of immovable property registered करपाक मेळचें म्हणून एमनेस्टी स्कीम करपाचोय प्रस्ताव हांव मांडटा. माननीय सभापती आणि माननीय सदस्यगण, अंत्योदय, ग्रामोदय, सर्वोदय या त्रिसूत्रीच्या आधारावर गोवा राज्याचा सर्वांगीण विकास साध्य करणे असा दृढ संकल्प घेऊन माझे सरकार कार्यरत आहे. समाजाच्या अंतिम घटकापर्यंत विकासाचा उजेड पसरावा, गावचे आर्थिक व सामाजिक सशक्तीकरण व्हावे आणि समाजाचा सर्वांगीण उत्कर्ष व्हावा या दिशेने हा अर्थसंकल्प एक महत्त्वाचा पाऊल ठरते. सभापती महाशय, जे का रंजले गांजले त्यासी म्हणे तो आपुले, तोची साधू ओळखावा देव तेथेच जाणवा या शब्दात संतश्रेष्ठ तुकाराम महाराजांनी दाखवलेली वाट हीच माझी प्रेरणा आणि माझ्या प्रशासन व्यवस्थेचे मार्गदर्शन नीती आहे. फक्त धोरणा योजून आखून चालणार नाहीत, त्याची रीतसर अंमलबजावणी झाली पाहिजे आणि भान राखून माझे प्रशासन कार्यरत आहे. सभापती महाशय, गोव्याच्या जनतेने मला मुख्यमंत्री या नात्याने त्याची सेवा करण्याची संधी दिल्याबद्दल मी सदैव कृतज्ञ आणि नतमस्तक आहे. त्यांचा विश्वास, स्नेह यांना मी पात्र ठरावे म्हणून मी परोपकारार्थ इद शरीरम हे जीवन लोकसेवेसाठी आहे या भावनेने आणि पूर्ण निष्ठेने माझे कर्तव्य पार पाडत आहे. हा अर्थसंकल्प गोव्याच्या दैदिप्यमान भविष्याचा आलेख देणारा दस्तऐवज आहे आणि एक समृद्ध, आत्मनिर्भर आणि न्याय समाजव्यवस्था निर्माण करण्याचा प्रामाणिक प्रयत्न आहे. प्रत्येक गोयकाराच्या जीवनात आमूलाग्र बदल आणून त्यांना स्वाभिमानाने जगता यावे, त्याची मूलभूत गरजाची पूर्तता व्हावी आणि माननीय मोदीजीच्या संकल्पनेतला साकार होणाऱ्या नवभारत विकसित भारताच्या माध्यमातून अपेक्षित सर्व लाभ मिळावेत या दृष्टीने माझ्या मंत्रिमंडळातील सहकारी, आमदार आणि प्रशासन कार्यरत आहेत. वैयक्तिक टीका, बेछूट आरोप, संभ्रम निर्माण करणे अशा विविध अडचणीवर मात करत एक सकारात्मक आणि विकासाभिमुख प्रशासनाचा वास्तुपाठ घालावा हीच माझ्या सरकारची प्राथमिकता आहे. म्हणूनच आपापसातले हेवेदावे बाजूला सारून गोव्याच्या जनतेच्या सर्वांगीण विकासाखातीर वयम पंचाधिकम शतम या महाभारतातील उक्तीप्रमाणे सत्ताधारी आणि विरोधी पक्षाने एकसंध येऊन सबका साथ, सबका विकास आणि सबका विश्वास, सबका प्रयास याच आपल्या देशात एक अभिनव उदाहरण निर्माण करूया अशी मी सर्वांना साथ देतो. जय हिंद, जय गोवा. अरे यार, just to put it for पुढे consideration. वचया. वर्ष 2025-26 खातीर लेखा अनुदानाचें सादरीकरण, भासाभास आनी मंजुरी. Speaker sir, मुख्यमंत्र्यान 2025-26 खातीर लेखा अनुदान सादर करचें. Speaker sir, तुम्ही Speaker sir. माननीय मुख्यमंत्री, माननीय Sir, I present the statement on vote on account for the year 25-26. आता आमी वर्स 2025-26 खातीर लेखा अनुदान चर्चेक घेवया. काय? वर्ष 2025-26 खातीर लेखा अनुदान निवेदन सभाघराच्या You want bill Yes, sir. to the consideration? Consideration. घालुया. जेंकां मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, हय. एका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. वर्स 2025 vote on account, vote on अकाउंटाचेर काय उलोवपाचें मागीर करा. गोंय गोंय विनियोग लेखानुदान विधेयक 2025. एका एका मिनटात उलो. अरे, पांच पांच म्हयन्याचो वोट ऑन अकाउंट घेता. Speaker sir, एका एक एका एका मिनटात सांगून स्पीकर सर तांकां. Speaker sir, एका एका मिनटात सांग. Sir. आधी कन्सर्ट उलय, आतां उलय. Speaker sir, तर पास करपाचें जाल्यार Speaker sir, वाट रे. आता मुख्यमंत्र्यान गोवा विनियोग विधेयक 2025 लेखानुदान सभाघरात सादर करून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to प्रश्न असो आसा, leave to introduce the Goa Appropriation Vote on Account Bill 2025. Yes, प्रश्न असो आसा, गोंय विनियोग विधेयक 2025 लेखानुदान विधेयक मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, हय. जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्या. काय ना? मुख्यमंत्री. उलोवप ना. अरे, सदां लिडर ऑफ ऑपोजिशन तरी उलयता. उलो Sir, I request to introduce the bill of the Goa Appropriation Vote on Account Bill 2025. हय. गोंय विनियोग विधेयक 2025 लेखा अनुदान मांडलें. मुख्यमंत्री हे विधेयक कितें मांडपाक उब्रवलें इतलें? मुख्यमंत्री विधेयक विचारून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to introduce the bill Goa Appropriation Vote on Account Bill 2025. Yes. Speaker sir, Sir, pass, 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 pass. Speaker sir, आज जे माननीय पास करपाचें. मुख्यमंत्री स्पीकर सर, वोट ऑन अकाउंट 5 म्हयन्याचो Yes. घेता, ताका प्रश्न मागीर असो आसा, उलोवपा खातीर टायम विधेयक आसा. जाय घेवचें. तितले उलयता. केन्ना 5 पण- म्हयन्याचो अकाउंट बजेटाचेर उलय मरे, जाय जेका अरे, तितले बजेटाचे बरें केन्ना हिस्ट्री मागीर जातली. उलयता. स्पीकर सर, कांयच स्पीकर ना, सर, मागीर उलयता. हो जो रोहन कावंटे आसोदा केन्ना प्रश्न आसा, उलोवपाक प्रश्न आसा, कन्सिडरेशनाचे उलोवपा दिने. विधेयक विचारून घेवचें. विचार. हय. Speaker sir, Sir, I request to introduce the आम- bill आम of the Goa कितें येयलें हिंगा? Appropriation. Sir. Speaker sir, vote on account. अरे, मागीर वोट ऑन अकाउंटाचे कितें उलोवप ना? हय. ताका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. अरे, हय हो म्हणटाचें ने कायदो म्हणणें येयला. मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें विधेयक विचारून घेवपाक प्रस्ताव मांडला. हांव आतां अरे, विधेयक जुलयान कित्याक आज vote on account, it is a right to speak on every motion. जालें रे, पास प्रश्न असो जालें. आसा, बिल कलम पास जालें. 2, कलम साहेब येयला तो पळय. कलम 1 स्पीकर सर, अरे, ते सगळे घेतला मरे आनी ते पास जालें. भाग घेवचो न्ही. हे जाका कितें मान्य आहा? आसा ताणें हय म्हणचें, जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हय, हय. अरे, ए ए ए ए सालाजार मरे. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2, 3, परिशिष्ट कलम 1 नो कॉन्फिडन्स जालें. सूत्र आनी प्रतिमत्याचो विधेयकाचे भाग जाले. लास्ट दिसा आनी कित्याक केसता? मुख्यमंत्री हा विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. माननीय मुख्यमंत्री, मुख्यमंत्री passing. I request to pass the bill. I request to pass the appropriation bill. प्रश्न असो आसा, विधेयक मानून घेवचें. अरे जाका बाबा. मान्य आसा ताणें मान ना, मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जाका मान्य आसा ना. हय. अरे, हय म्हणटाचें म्हणणें राजदंडा मान्य खंय हात जालें, हय घालता रे? म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. गोंय विनियोग विधेयक दोन हजार जालें पंचवीस जालें रे. मान्य जालें. येस. अरे, स्पीकराक तरी उश घालू नाका. Speaker, speaker sir, point of order. पॉयंट ऑफ ऑर्डर. निदान स्पिकराक तरी घालूं नाका, इतके दीस उलोवंक दिला तुमकां. वचून बसात. समारोपाचें उलोवप करता, समारोपाचें उलोवप करता. माननीय सदस्य, निदान सोबाना हे आमी 24 मार्च 2025 हे तारखे सोबाना हे सुरू जाल्लें सोबाना गोंय राज्याचे 8वें युरे विधानसभेचें एलोपीक तरी नवें सोबाना हे सोंपता. एलोपीक सोबाना रे. 20 वरां स्पिकराक बीन म्हणप 40 जालें. मिनटांच्या कालावधीत सोंपयतना सारकें सोंपय. 3 बसका जावन सभाघराच्या म्हत्वाचे अशें अर्थपूर्ण अशें कामकाज जालें. ह्या अधिवेशनात मानादीक राज्यपालांच्या अभिभाशणाचेर उपकार मानयतना प्रस्तावाचेर उलोवप जालें. उपकाराच्या चर्चा करता उपकाराचें उलोवप मानधन करून दुसऱ्याचें कामकाज जालें. ह्या अधिवेशनात 2025 म्हणजे अधिवेशन जालें, प्रश्न अशे जाले, तातूंतल्यान फुडल्या अधिवेशना खातीर मुखार जाले. कामकाज सल्लागार समितीचो दुसरो अहवाल सभाघरात मांडले. वचून बसात, वचून बसात, तुमी वचून बसात. ह्या अधिवेशनात 12 शोक प्रस्ताव आनी आनी 26 विधान अभिभाशणाचे प्रस्ताव आयले. हे प्रस्ताव सभागृहात एकमतान मांडून घेतले. ह्या भायर सरकारच्या कडल्यान 216 कागदपत्रां सभागृहा मुखार आयलीं. 48-0 उल्लेख जाले आनी 6 लक्षवेधी सूचना सभा मुखार आयल्यो. अनुदान पुरवण्यो मागण्यो 2024-25 तिसरो बॅच सभागृहात मुखार मांडलो. ताचेर विचार विनिमय जावन सभागृहात तांचे संमत केलें. ताच्या उपरांत गोंय विनियोग विधेयक 2025 मांडून विचारांत घेवपाक सभागृहात मांडलें. सभागृहात संमत केल्ल्या 4 विधेयकांक मानादीक राज्यपालांच्या संमती दिल्याचें सभागृहांच्या निर्देशन आयलें. 8 सरकारी विधेयकां सभागृहांतून मांडून विचारांत घेवन सभागृहात संमत केली. The Goa outdoor advertisement regulation and control bill 2025 सभागृहात विधेयकाक निवड समिती मुखार धाडलें. अरे तुजे घातलो माननीय मरे. मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी 2025-26 समारोप तरी करूं न्ही. मांडले. तेच प्रमाण 2024 समारोप तरी करूं न्ही सारको. विनियोग विधेयकाक तांणी ताच्या अनुशंगान गोंय विनियोग विधेयक संमत जालें. ह्या विधेयकांत आमदार आलेक्स रेजिनाल्ड लॉरेन्स हांणी सरकारी आसनाचेर समितीचो दुसरो आनी तिसरो अहवाल मांडलो. हे अधिवेशन येसस्वीपणान करपा खातीर डॉक्टर प्रमोद सावंत, विरोधी पक्ष नेते युरी आलेमांव, मानादीक उपसभापती, तशेंच तशें हांचे खूब मोलाचे वांटो आशिल्ल्या सगळ्या मंत्री वेगवेगळ्या, तशेंच गोंय विनियोग सचिवान श्रीमती युरी आलेमांव सहकार्य केलें म्हणटा बस आतां. मुख्य सचीव अरे सहकार्य केलें म्हणटा बस थंय. सुरक्षा जांच करपा खातीर सहकार्य केलें. आमची घेतली ताच्या संचालक महासचिव सगळ्यांचे हांव आभार मानता. तशेंच चॅनल दूरदर्शन आकाशवाणी ह्या प्रज्ञा सगळ्या म्हणून राष्ट्रीय स्तरावर तांच्या सहकार केलें. सभापती रस्तेच फिगर रावंक ना. सदांच लोकांच्या आनी लोकशाहीच्या कल्याणा खातीर सभाघराचे कार्यपद्दती यशस्वी रितीन पालन केलें. अधिवेशन यशस्वी रितीन पुराय केलें खातीर हांव सगळ्यांक वांगड्यांक शुभेच्छा दितां. आतां आमी राष्ट्रगिता खातीर उबे रावया. हां चालो. येस, राष्ट्रगिता खातीर उबे रावया. अधिनायक जय हे भारत भाग्य विधाता. पंजाब सिंध गुजरात मराठा द्राविड उत्कल गंगा विंध्य हिमाचल यमुना गंगा उत्कल जलधि तरंगा. तव शुभ नामे जागे तव शुभ आशीष मागे गावे तव जय गाथा. जन गण मंगल दायक जय हे भारत भाग्य विधाता. जय हे जय हे जय हे जय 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 हे. जय. सभागृहा मुखार कांयच कामकाज नाशिल्ल्यान सभागृह अनिश्चित काळा खातीर स्थगीत करता. Sir, congratulations.